श्री विरेश बोरकर. स्पीकर सर, हांव पयलू म्हणजे सभागृहांत सगळे आमचे आमदार आसा तांकां जे आमी आमचो मॅनिफेस्टो दिला टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटाचो, हो मॅनिफेस्टो वाचचो म्हणून हांव एक रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक. स्पीकर सर, कोणानूच आनी एक रिक्वेस्ट करता की कोणानूच सुप्रीम कोर्टाचो उल्लेख करचो न्हू म्हणून ह्या सभागृहांत. स्पीकर सर, फूट स्पीकर एक मिनिट. स्पीकर सर, हांवें स्पीकर सर, आय एम ऑन माय फूट. मातशें सांगा तांकां की डिस्टर्ब करपाचो न्हू म्हणून. म्हाजे काबार जातकू मागीर तांकां जाय तें उलोवन, म्हाजे काबार जातकू जाय तें सगळ्यांक उलोवन. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांवें स्पीकर सर, स्पीकर सर, स्पीकर सर, स्पीकर सर, आय एम ऑन माय फूट. लेट मी कंप्लीट. स्पीकर सर, I am on my foot. Speaker sir, I am on my foot. Let me complete. बोले. Speaker sir, Speaker sir, I am on my foot. माझे कलिग्सांक सांग डिस्टर्ब करू नाका म्हणून प्लीज. बोले. स्पीकर सर, स्पीकर सर, माझी स्पीच स्टार्ट करच्या पयलू हांव एपोलोजायज करपाक सोदता ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टाक की आयज हे सबज्युडिस मॅटर आसा आनी ते आयज हांगा डिस्कशनाक येयला. सो हांव एपोलोजायज करपाक सोदता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हो आमचो रूल बूक आसा आनी रुल्स ऑफ प्रोसिजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनस ऑफ गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली. आतां थोडे जाण म्हाका टॉन्ट मारता की तूं शिकोन यो म्हणून. हांव तांकांच सांगता की बाबा हो जो रूल आसा, जो रूल 37 मुद्दम वाचचो. ह्या रूल 37 सबज्युडिस मॅटर जो क्वेश्चन्स आसा ते घेवपाक मेळना. रूल 37 सब सेक्शन 8 हे मुद्दम वाचचें. दुसरो जो रूल आसा तो आसा रूल नंबर 105 सब सेक्शन 5. होवूय MLAनी वाचचें. म्हाका खबर ना की तांकां खबर आसा काय ना ते, बट तेंच्यांनी वाचचें की हो रूल आसा आनी हो जो सबज्युडिस खंयचोय सबज्युडिस मॅटर आसा तो रेजोल्युशन पासून घेवपाक मेळना. सो हेका लागून सुप्रीम कोर्टाची पयलू म्हणजे हांव माफी मागतां. येस. ते मागले जाल्यार रूल कुशीन दवरून ताका से दिवपाचो. तो चुकला वेगळे तरेन. ते पयलीं 0 आवर जातकीर ताणें जर मांडिल्लें जाल्यार आमचो प्रश्नच नाशिल्लो आनी तुमी तांकां जर से दिल्ली जाल्यार आमचो प्रश्न नाशिल्लो. नाका त्या वेळार ते मांडप न्हय, हो आमचो प्रश्न. स्पीकर सर, स्पीकर सर, मातशें डिस्टर्ब करचें. माझे कितें आसा तें म्हाका मारपाक जाय. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. ऑपोजिशन सुप्रीम कोर्टाकडे अपॉलॉजी मागता. वी आर एज डेमोक्रेसी. एक्झिक्युटिव्ह हॅज अ रोल टू प्ले. आम्ही आज असेंब्लीन जेन्ना बसता स्पीकर सर, डेमोक्रेसीचो एक पिलर जशें आमी आसा तसो एक पिलर ज्युडिशरी आसा. ज्युडिशरी आपलें काम करता, आमी आमचें काम करता. आज म्हादयचेर मुख्यमंत्र्यान डिस्कशन मागयलां. हे डिस्कशन समज कोण एपोलॉजी करून रिलेट करता ताणें अवश्य करचें न्हय, ताणें बसचें. परत स्पीकर सर, हातून राजकारण कित्याक? हातून परत राजकारण कित्याक? आमी जेन्ना हांगा बसल्या उलोवपाक आनी डिस्कशन हे राजकारण कित्याक परत येवपा जाय? कितले फाटी हे करप? येस एक मिनिट. आमकांय उलोवंक जाय म्हादयचेर. स्पीकर सर, आमी उलयतले म्हादयचेर. अशें की सगळे तकले एक लेटर रीड करपाक जाय. म्हाका अलाव करचो स्पीकर सर. हे आतां ऑपोजिशनान आमकां अलाव करपाचें ना जाल्यार तुमी सांगचें खंयच्या रुला प्रमाणे आमी ऑपोजिशन उलोवपाक मेळना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, म्हाजें लेटर रीड करपाक जाय. हांवें एक लेटर केल्लें आसा तें म्हाका रीड करपाक जाय. म्हाका अलाव ऑपोजिशन सर, I just want to clarify point of order. एक मिनिट बसून घ्या. Speaker sir, under rule 64 we have called for discussion very clearly on the rules of business. एक मिनिट बसून घ्या. स्पीकर सर, एक विरेश भाऊ बसून घ्या. आय एम ऑन माय फूट. बसून घ्या. एक सांगतो. बसून घ्या. नाही एक मिनिट बसून घ्या.
जेन्ना बिझनेस एडवायजरी कमिटीचे जे आमी डिस्कशन केलें त्या मिटिंगेत तुय आसा न्ही रे सगळ्यांचे म्हणणें आशिल्लें की डिस्कशन जावपाक जाय तुय आशिल्लें न्ही मान्य करपाक आशिल्लें न्ही आणि अंडर 64 मागला थंय आशिल्लें स्पीकर सर आम्ही आमचो डिमांड घातलेलो की हाऊस कमिटी करची आणि व्हाईट पेपर दिवचो याच्यावर जे तुम्ही डिस्कशन जेन्ना तुम्ही सांगला डिस्कशन म्हणून तितून ते मेन्शन केल्लें ना हांव बसून घे हांव सांगता लेटर फक्त हांव लेटर रीड करता हितून कोणाची हानी आसा हांव लेटर रीड करता सरकाराक कितें त्रास जाता तुजो विशय कितें आसा दवर हे आमी लेटर स्पीकर सर हांव लेटर रीड करता लेटर स्पीकर सर आम्ही 6 जानेवारीक स्पीकर सर आम्ही 6 जानेवारीक ओपिनियन पोल दिसा एक लेटर घातला प्रायम मिनिस्टर आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक सो ते हांव लेटर तुमकां रीड करून दाखयता आनी आमचें कितें सोल्युशन आसा हांव हांगा पॉलिटिक्स कांय करपाक येयल्लो ना जावं कोणी रुलिंगान आसूं जावं विरोधी तुजो विशय कितें आसा कितें पॉलिटिक्स करून येवना स्पीकर सर हांव लेटर मुख्यमंत्री सर ताजें म्हणणें आहा तो जे सुप्रीम कोर्टाचे दाखोवन बीन सांगता पळय न्ही म्हादईचो इशू हावजान डिस्कस करूं नाका म्हणून तेका एकूच हाव दी सुप्रीम कदाचित तुका जर रूल खबर नासत आनी तुका भंय दिसता आसत तूं चल आमी डिस्कस करता तेच सांगता हांव वचपाक येवूच ना हांव वचपाक येवूच ना अरे मागे डिस्कस कर स्पीकर सर प्लीज अलाव मी इन दीस डेमोक्रेसी म्हाका ऑपोजिशनाक रायट आसा उलोवपाक आनी म्हाका हे लेटर रीड करपाक रायट आसा प्लीज अलाव मी टू रीड दीस लेटर स्पीकर सर रूल्स ऑफ प्रोसिजर एंड कंडक्ट ऑफ बिझनेस एक मिनिट आर्ग्युमेंट करूं येवना स्पीकर सर तो रूल्स एंड ऑफ प्रोसिजर एंड कंडक्ट ऑफ बिझनेस उलयता म्हणून हांव मातशें एक सांगूंक सोदता ताणें 107 वाचचें रेजिंग डिस्कशन ऑन मॅटर्स बिफोर ट्रिब्युनल्स अदर स्टॅट्युटरी ऑथॉरिटी सुद्धा असली तुझ्या डिस्कशनात तू अलाव करूंक शकता हे दिला हातून समज 107 सुद्धा दिला हेच प्रोव्हिजन आम्ही आज डिस्कशनाक मूव केला परत तू राजकारण कित्याक काडटा रे उलय बरें कितें जाय स्पीकर सर एक मिनिट तुका डिस्कशन करपाचें ना डिस्कशन करपाक जाय माझे हे आसा तुका करपाचें आसा काय ना उलोवपाकूच दिना आसा जाल्यार कर स्पीकर सर हांव एक लेटर रीड करता जे आमी प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीक 16 जानेवारीक दिल्ले ऑन द ओकेजन ऑफ ओपिनियन पोल डे Dear Prime Minister, point of order. Dear Prime Minister, your discussion speaker sir may be aware of the long pending interstate water dispute. Letter वाचूंक शकना. He has to discuss. And the present discuss on this speaker sir letter in Goa due to finalization of provision दाखवलेली तर by the government of Karnataka. सगळे letter वाचपाचे असतले. Your party to hastily complete the Kalsa and Bandara projects in their state. Divert the Mahadev water out of basin to Malaprabha Reservoir and Krishna River basin. You certainly knows that in terms of population, size of economy, or the number of rivers, with assured fresh water supply, the small state of Goa cannot match the giant neighbor Karnataka and Maharashtra. Politically, Goa is at total disadvantage with just 2 members in Lok Sabha and one member in Rajya Sabha, and you know very well that in terms of calculus of power of Goa has no importance compared to what your government and party has at stake. But you will admit that Goa has right to survive and survive with assured long-term economic. Prevention. Speaker sir. चल कंटिन्यू सर म्हादयच्या विशयाचेर कंटिन्यू सर म्हादयच्या विशयाचेर सगळ्या आमच्या कलिग्सांनी जो इफेक्ट आमच्या एनवायरमेंटाचेर जातलो हे सगळ्याचे इफेक्ट वाचलेले आसा सांगलेले आसा because sir because sir कंटिन्यू नाही because sir राईट because sir कंटिन्यू कर विशयाचेर
चडांत चड इफेक्ट जातलो तो आमच्या मतदारसंघाचेर जातलो हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. जशें मान्य मंत्री शिवजीत राणे हांच्यांनी सांगलें त्याच कंटिन्यू कर. ही म्हादय जेन्ना हांव तुका गोंयांत येता तुका जे हांव सांगता तूं आयकुपाक तुजी आयकुपाची तयार ना न्ही. चडांत चड इफेक्ट जाता तो आमच्या आखळे आनी मये भागाचेर जाता. स्पीकर सर चल कंटिन्यू कर स्पीकर सर कंटिन्यू कर. म्हाका दिसता आमचे सगळे कलीग पुशअप कर. जांच्यांनी आतां जो इफेक्ट आमच्या एनवायरमेंटाचेर जातलो, फॉरेस्टाचेर जातलो, इकोसिस्टमीचेर जातलो. स्पीकर सर तुका स्पीकर सर हांव परत एक मिनिट वेंदे येस एकूच मिनिट राव स्पीकर येत स्पीकर सर येत. येस अरे आमी उलोवंक तो पयलीं म्हणटा तुमी डिस्कशन करूं नाका. तो पयलीं म्हणटा तो डिस्कशन करूं नाका. म्हाका एक सांग. येस कंटिन्यू कर. येस प्रवीण शेठ. स्पीकर सर जो इफेक्ट आमच्या इकोसिस्टमीचेर प्रवीण शेठ स्पीकर सर जो तुम्ही इफेक्ट उलयता? आमच्या तुम्ही उलयता. क्लॅरिफाय करात कोणी खंयचे मेंबराक एडमिसिबिलिटी ऑफ एनीथिंग इज युअर प्रेरोगेटिव्ह अंडर रूल 64 मूव केला. एडमिसिबिलिटी तुमची once you decide it Not final. under Rule 65, I have changed it No, and no. I have moved it as No, a no. government resolution. So the point is House is supreme. नाही House can discuss anything. Number one. Number two, admissibility is your prerogative. नाही, तुम्ही जर याला करतले जावप ना जाल्यार बसप. हे तुम्ही माझे नवे मेंबरांक चान्स दिवंक जाय. सांगला पण कितें दिसता की दे हॅव नॉट बीन गिवन कित तरी सम डिफरंट सॉर्ट ऑफ अंडरस्टँडिंग आय डोंट नो. सर नाही अडचण किती जाता. एक मिनिट विजय भाव एक ऐकून घे. अडचण किती जाता. नवीन आमदार आसा न्ही ते शिकून सारके ना. कोण ट्रिक सांगता आनी त्या विशयान ते वागपाक सोदता आनी त्यामुळे अशें ऑब्जेक्शन येतकच जे आसा न्ही तांकां दिसता की आमचेर अन्याय केल्लो दिसता. तशें नासता तें. म्हणजे म्हाका दिसता तुमी सिनियर आसल्या कारणान जे आसा न्ही ऑपोजिशन म्हणून जे आसा न्ही तांकां तुमी सारकेंच गायड करपाची आवश्यकता आसा. प्रवीण शेठ. सर स्पीकर सर ह्या दिसांनी सीएम गायड करता तांकां. प्रवीण शेठ. विजयान एडवायस दिवपाचो सोडला. येस प्रवीण शेठ. सर म्हादयचें डायवर्शन जालें जाल्यार चडांत चड इफेक्ट हो मये मतदारसंघाचेर जातलो हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आतां जे इफेक्ट आमचेर जातले हे सगळे आमचे कलिग्सांनी हांगासर सांगलेले आसा तेजेर हांव परत उलयना. पण जो विश्वास आमकां सरकाराचेर आसा आमच्या गोंय सरकाराचेर केंद्र सरकाराचेर आनी आमची ज्युडिशियल न्याय देवतेचेर जे आसा त्या संदर्भात हांव उलयतां. स्पीकर सर आमचे लर्नड एडवोकेट जनरलान जी बाजू आमची सुप्रीम कोर्टान मांडलेली आसा तेजेर आमकां विश्वास आसा. आनी ह्या बाजून जर आमी सगळे एकत्र रावले आयज जें आव्हान आमच्या मान्य मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा तशेंच एडवोकेट जनरलान केल्लें आसात यांच्या बरोबर सगळे जर आमी जर रावले जाल्यार हो विशय नक्कीच केंद्र सरकार आमकां मदत करतलेच. तितून करून जी न्याय देवता आसा तो आमचो एकवट पळोवन आमकांय न्याय मेळटलो हीच खात्री आसा आमकां. स्पीकर सर ह्या डायवर्शनाक जे तेंच्यांनी जे प्रयत्न केल्ले आसा हितून ज्यो खूब आसा जी लायसन्सां तेंच्यांनी घेवंक ना हेका लागून आमकां खात्री आसा की न्याय म्हणटा तो आमकांच मेळटलो. जरी महाराष्ट्र कर्नाटक आनी गोवा हेचे तिगूय जाण भागीदारी जरी आसले जाल्यार आमकां न्याय देवता खंयच अन्यायान दवरची ना हें आमकां खबर आसा. ताका लागून सगळ्यां कडेन हांव मागतां आयच्या जाग्यार हे अशें जें राजकारण हांगासर घडटा हें थांबोवचें आनी सगळ्यांनी एकत्र जावन हो लढो म्हणटा तो आमी जिखतले ह्या आशेन फुडें व्हरपाचो. थँक्यू स्पीकर सर. येस डिस्कशन जाता ते म्हादयचेर आनी म्हादय इज वन इश्यू. आमी कितले असेंब्लीन घेयत आहाय हो इश्यू आजी न्ही फ्रॉम द टायम आय हॅव कम टू दीस हावज
सारखे रिस्पेक्टफूल हाऊस ऑफ दीस. आणि हे इश्यू 2006 जायत आहा. We have in fact lost one battle. This is the second battle we are going to fight. We cannot afford to lose the second battle. In the first battle, Karnataka has already diverted the water. Right now the status is that Karnataka, instead of water which is going udo but sakal hoita, te udo kan padte 15 chan kadla ani oir hoila. They have used technology. They have not done it in 1 year. Now what was our role for so many years? All this has to be documented. And document पडहा तो मुखार जाय आमकां. आमगे पड strong room आहा. We have to have a strong room where we have to bring certain facts on record. What Karnataka has done for so many years. इतले वर्सां कर्नाटकान कित केलें? कितकून डायवर्ट केली? 1 वर्सान डायवर्ट केलें ना ती उदक. Madai Disputes Tribunal gave an order. In that order, they gave certain amount to be used for drinking, certain amount to be diverted. Now Karnataka fought the case, Goa fought the case, Maharashtra and Karnataka, dogaini ami, Maharashtra and Goa, we told them, we requested them, both of us, we will join together. But Maharashtra didn't join us. Finally, what happened? They have already diverted quite a lot of water. Now, who is checking this water? How much water has gone? How much water they are diverting? What they plan to do next? We have to prepare ourselves. We have to put ourselves in their shoes and do it. Now, how to do it? Who is going to check the amount of water? There are almost 2-3 wildlife sanctuaries. There are 2-3 wildlife wildlife sanctuaries. Ada Bhagwan Mahavir is there, Madai wildlife sanctuary is there, Tugele Bhimgad wildlife sanctuary which is in Karnataka. All this will be affected. Jembody green this the potta, Western Ghats, all that will become brown. We will not see anything green there. We have got wildlife sanctuaries, ecosystem which will help the state of Goa, which will help the state of Maharashtra, which will help the state of Karnataka. Nature plays a big role. आमी ल्हान आसतना आमकां शिकयल्लें, आमकां कितें शिकयल्लें, कोणो मनीस जे नेचराचेर हाडटा तो nature will take you across म्हूण. Because sir, it's time when we have to now put our differences together aside. See what Karnataka is doing. One side they are saying they have got their DPR. One side you have the government saying that it is we who are going to do it. Opposition, what is saying? Opposition is saying center is cheating you. What does it imply? Both the fellows are on the same side of the page. Both the ruling and the opposition are on the same side. Ultimately they want the water. Now it's time when we have to be on the same side. It's time we have to see that we don't allow them to divert the water. No doubt. They have been given water to be diverted. They have been given almost 2.8 TMC water to be used for irrigation purposes, which is coming back to the basin. Are they doing it? They have been given 1.7 to be diverted for drinking water purposes. Now this Madai Disputes Tribunal, the order is valid for 30 years. It is valid only for 30 years. Again, Karnataka will come back. Karnataka will come back and say, I want more water. Goa will not be able to stop it because it is a dispute tribunal. Again, another dispute tribunal. We will not be there. I will not be there in the assembly. Speaker, you will not be there in the assembly. Unless we cross 100 years, we will be there. We will not be there. Therefore, it has to be brought on record. What was the state 30 years back? What is the state now? What is the state going to be after 30 years? Somebody said that the study has been made. Our member said, Dr. Shetty said, somebody made a study. This study is not enough. We cannot use NERI. NERI is managed more by Karnataka. We have to use some more agencies. If required, we have to use foreign agencies. Here, the survival is important. Karnataka and the center. Now,
Now we are talking of an agency to check the water. We will have one member of Goa from there. We will have one member of Karnataka. We will have one member of Maharashtra. We will have 3 members from the center. Ultimately, it's politics. Ultimately, the more number of seats, the more will be the demand. So, Speaker Sir, we have to fight. We have to fight. It is anybody. Karnataka will do their part. We have to do our part. We have to see that water is not diverted. We have to see. Now, you have to see what they are going to do next. In fact, Khalsa and Bandura as well as Haltar, all 3 rivers are main feeders for Madai. We can't afford to lose this anymore. What Karnataka has done, if they could divert, now the plan is if they could divert water which is going downstream, if they could take it up and take it to the Malaprava basin, then what next? They will even try to divert the Sulla water. They will even try to divert the Sulla Nadi water. They will even try to divert at Valkandi. They will try to do something. They will try to shift entire. So therefore, now our fight. One side, we have got the wildlife sanctuaries. We have to stress on the wildlife sanctuaries. We have to see that we get relief based on wildlife sanctuary, that water is required for the wildlife sanctuary to survive. All this has to be brought on record. That's why I demand from the government a strong room which will decide the future course and bring the past on record. Once all this is brought on record, at least we will have the Western Ghats. One side we have the Mopa Airport, which is damaging the Western Ghats. All the aviation fuel, that has been burnt is destroying the Western Ghats on one side. So we have to, lot of stress has to be paid. And remember, like I said, anybody who plays with nature cannot be forgiven by nature. Nature will take you along with it. It will swallow you. So I request the government this time, let us all unite. I call upon the opposition also. Let us be one. Like how Karnataka does. You raise one side issue, other side, let the opposition raise some issues. But both should be in the interest of Goa. Everybody wants Madai. Who doesn't want Madai? Who wants to divert Madai? I wish the government starts a fresh corporation or something only for Madai. I was talking to the Chief Minister. I was telling the Chief Minister, put all the parties across. Last time and who had fought also. During the first battle, we had some legal team. Second battle, we had legal team. We had the NGOs who fought for it. We had Madai, the original people who fought for Madai. Bring all of them on board. Let us fight the battle. Let's win the war. We might have lost one battle where Karnataka has diverted some water. Karnataka used conduits almost 15-20 meters inside the ground. They have taken water which was flowing down, put conduits and brought it somewhere up. All underground. So let us not allow them to do something. Even the dam water, now all that water which has been diverted for irrigation, that water they will also try to divert. They will use it for irrigation. Once it reaches the river, they will collect it back and take it to the Malaprabha. Taking it to the Malaprabha is destroying them also. But they are not bothered. They have the Bhimgad Wildlife Sanctuary and both. Even there, water will be inundated. Instead of having, this side we will have no water, that side there will be extra water which will destroy the forest land. Karnataka also is not going to benefit by all this what they are doing. But Speaker Sir, we have to fight our case properly. We have to put the legal team in place. Last time we had people in the irrigation department. We have some officers who are not from Goa in the WRD. You have to see that Goan officers are there who will save the interest. We require people who will protect the interest of Goa, who cannot be sold because Karnataka is trying to put in money there. We have to have a good team in place. We have to see that everything goes well for us and our future. Today everybody is saying, I am not talking. Speaker Sir, I have been speaking in this assembly for my one cupboard rack is full of correspondence of the Madai.
I require 3 people to bring them here. It's not that we are not fighting. It's everybody wants the interest of Goa to be protected. I have requested the Chief Minister. I have told the Chief Minister what is to be done. I call upon the Chief Minister also. Go beyond all this. Opposition are raising the issue. Forget about it. It's their job. I call upon the Chief Minister to take up on the task of winning the war. And winning the war, we are with him. I am there with him. We will see that we protect our interest of the state. Interest of the state what? As far as water is concerned. Water is for what? Both for drinking water as well as water for irrigation. My learned friend Vijay, he is not there. Yesterday he was telling me that he wants me to become King Momo. I have no problem. But my problem is he has forgotten one more thing which he has not raised. The mother is being polluted by casino boats also. He has forgotten about it. He is not talking about the casino boats. Casino boats are also destroying the Madavi. All pollution is done by the casino boats. Nobody is paying attention to them. Quite willfully, everybody is talking about Madai. This is also part of the pollution that is taking place in the Mandavi. Because Madai is feeding the Mandavi. That water also, suppose we want to desalinate also, we will have no water. All water will be having E. coli. Yesterday, our learned Environment Minister also said that forget in Kandoli, there is E. coli in the water. E. coli is also a major disaster. Because all this we have to see that we pay attention. Yes. We want the government. We are with the government to see that our interests are protected. We'll strongly fight. And I will be there with the government to see that any mistakes, I will continue my work of getting things to be in this. Somehow I think I call upon the Irrigation Minister also, WRD, to pay attention, focus on it. We have somehow, the DPR was there. DPR objection should have been given. There should have been, I would like the Minister to explain in brief how without the wildlife license, without the forest clearance, they cleared this also. So I could call upon the Minister to be completely explain to the state what we are looking for is we want some answers from the government that we are there. We are doing something for Madai. Yes. Because sir, with this, I think I would call upon all opposition to play their role properly. See that we don't lose the battle. We win the war. See that we don't lose the war. We have lost one battle. We cannot afford to lose the second. And the tribunal, the Madai Water Disputes Tribunal is for 30 years. After 30 years, we have to reconstitute and have another Madai Disputes Tribunal which will decide the future use. That means what has been given to them to divert. They will demand more. So we have to prepare ourselves. And last, if not the least, we have to start preparing. Water has been already given. Administrative Tribunal has already given some water to be diverted. What are we doing? Every assembly I have been asking this question. What are you doing? Whether protection of some rainwater, are you making some arrangements? What about the plan of action, the plan B? What is the state doing? Are we doing something? Karnataka has put a conduit right down. Are we doing something to save rainwater, to protect? We have got highest rainfall in Goa. Are we doing anything for that? All these issues are of more importance for the state, more importance for our future and for our children. Because sir, with this, I would be happy if the government clarifies on these issues and that we are strongly with the government as far as saving the state for the Madai water to be not diverted and protection of Goa. Yes. Shri Kedar Naik. Speaker sir, I rise to speak on the resolution moved by Honorable Chief Minister and Honorable MLA Alessio Sequeira on Madai. Speaker sir, Madai is Goa's lifeline, अशें म्हणटात. Madai उदक जर बंद जालें जाल्यार हेजो इफेक्ट आमचे फॉरेस्ट, वायल्ड लायफ, फ्लोरा, फॉना आनी इम्पॉर्टंट
पिवपाच्या उदकाचेरूय जातलो. स्पीकर सर, there is a need of awareness amongst the people. गोंयच्या लोकांक म्हादय बद्दल डिटेल खबर ना. People have little knowledge about म्हादय आनी तेका लागून हेजेर ऑपोजिशन अप्रचार करीत असतात. अप्रचार करता की गव्हर्मेंट जो आमचो आसा तो हेज्या बद्दल कांय करूंक सोदना म्हणून. Speaker sir, I request Honorable Chief Minister to clear all the doubts regarding Madhai issue. ह्या हावजाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता आयज हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की जे जे डावट आसा लोकांच्या मनान ते आयज सगळे काडून उडोवचे म्हणून. स्पीकर सर, हो अप्रचार जाता तो बंद जातलो. स्पीकर सर, I feel opposition is making a political issue out of Madhai. तेंचे कडेन कांय इशू ना जाल्या तेका लागून ते जाता तितले हो म्हादयचो इशू घेवन उजो पेटयतात आनी ह्या उज्याचेर ते आपले आपली पोळी भाजून काडूंक सोदतात. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ऑपोजिशनाक जर म्हादयचेर खरेंच सोल्युशन जाय आशिल्लें जाल्यार ते युनायटेड एक प्लॅटफॉर्माचेर येवपाचें. म्हाका दिसता ऑल पार्टी मिटींग पयलीं तेन्ना ते एबसंट रावपाचें नाशिल्ले. आमकां खबर आसा आमचे चीफ मिनिस्टर सक्षम आसा, आमचे कॅबिनेट मिनिस्टर जे आसा ते सक्षम आसा आनी ह्या इशुवाचेर ते बेगींतल्या बेगीन तोडगो काडटले म्हणून. म्हाका दिसता आमी सगळे हो म्हादय इशुवाक लागून युनायट जावंक जाय आनी हे रेजोल्युशन जे आसा ते हावजांतल्यान युनिनिमस पास करूंक जाय आनी गोंयाच्या लोकांक दाखोवंक दिवंक जाय की जेन्ना जेन्ना गोंयाचेर संकट येता तेन्ना रुलींग ऑपोजिशन हे कांय आसना, सगळे जाण एकठांय जाता. आमकां आमच्या सेंट्रल लिडरशीप आहा तेजेरूय ठामपणी विश्वास आसा. आमकां विश्वास आसा की बेगींतल्या बेगीन ते ह्या म्हादय इशूचेर तोडगो काडटले. ते आमच्या गोंयकारांचेर केन्नाच म्हाका दिसता अन्याय जावंक दिवचे ना. काबार करच्या पयलीं हांव परतो सगळ्या हावजांतले मेंबर स्पेशली ऑपोजिशनाक सांगूंक सोदता की आमी हे रेजोल्युशन हेचे आसा हे युनिनिमसली आमी पास करुया म्हणून. थँक्यू. येस, श्री रुदल्फ फर्नांडीस. रुदल्फ. स्पीकर सर, म्हाका म्हादय रिवराचेर उलोवपाचें आहा आमच्या एलेक्स सिक्वेरा, कित्याक तेणें ह्या इशुवाचेर चड आनी चड इंट्रस्ट घेतला म्हणून. तेणें इमर्जन्सीचेर एक मिटींग आपयली सगल्या MLAची. तेन्ना सगळे MLA आमी गरज आसली सगळे आमी एक जावन ते मिटिंगेक अटेंड करपाची. तसोच म्हाका सांगपाचें आहा हो जो इशू जावन आसा हो आख्ख्या गोंयकारांचो इशू जावन आसा. अशें न्हू की इफेक्टेड एरिया आहा त्याच जाग्याचेर आनी हो इशू तर आमी सोडून दिलो जाल्यार आमी आख्खे गोंयकार आनी आमच्या फुडले पिळगेक आमचे त्रास जातले. तशेंच हो इशू मामीन जेन्ना मामी एसेंब्लीन आसली त्या टायमार मामीन हो इशू काडलेलो आनी म्हादय सांबाळपाक तेन्ना सावन हें चालू आसलें. आनी हो जो म्हादेव रिवर हो आमकां फ्लो जाता आमच्या गोंयान हजारांची हजार वर्सां जाली आसतली असले रिवर आमच्या गांवांनी फ्लो जाता. आमच्याच गांवांनी न्हू दुसऱ्या कंट्रीनी पासून असले रिवर हे देवान आमकां दिलेले गिफ्टेड रिवर आमचे फ्लो जाता आनी हे सांबाळपाची चडांत चड गरज आहा. आनी म्हाका दिसना कोणाच्यानूच हे रिवर डायवर्ट करपाक जातले म्हणून, कित्याक असलो कायदो केन्नाच आसचो ना की डायवर्ट करपाक रिवर. आनी बऱ्यांतले बरे एडवोकेट काडून आमी हें बॅटल आमी फायट करूंक जाय. म्हादय जावन आसा आमची एक माय आनीक आमचे लायफ जानवरांचे लायफ फॉरेस्ट जी ग्रिनरी आहा ते सांबाळटा. तशेंच आमचे लाखांचे लाख लोक जे कल्टिवेशन करता
हे एरियेनी हे ह्या रिवराचेर जियेता कितलीं वर्सां जालीं आनी कितल्यो म्हाका दिसता पिळग्यो जावन गेल्यो आमच्या आज्याचे आजे पासून ह्या म्हाका दिसता रिवराचेर आमचे कल्टिवेशन करून आपले लायफ सारयता. दुसरें सांगचें म्हणल्यार हो म्हादय तर फाल्यां उणो जालो हो फ्लो जाल्यार दर्याचें उदीक तुमी जाणा म्हादय रिवर हो दर्याक फ्लो जाता हो गोंयान भितर सरता आनी दर्याक फ्लो जाता आनी हो तर बंद जालो जाल्यार दर्याचें उदीक उमके किलोमिटर भितर सरोन आमच्या कल्टिवेशनाक चडांत चड इफेक्ट जातलो आनी अशें करपाक आमी केन्ना दिवचे ना. म्हाजो सपोर्ट सदांच आमच्या ऑनरेबल सीएमाक आसतलो. तसोच म्हाका एक मागणें आसलें सगळ्या गोंयकारांक तशेंच सगळ्या पॉलिटिशियन लिडरांक की असल्या इशूआचेर पॉलिटिक्स करपाची ना. हो इशू सेन्सिटीव इशू जावन आसा आमच्या गोंयकाराचो आनी चड गरज आहा सगल्यो पार्ट्यो जात कात भेदभाव धर्म पळय नासतना सगल्यो पार्टी एक जावन हें आमी बॅटल झगडोंक जाय आनी हें करपाक हांव सदांच म्हाजो सपोर्ट आसतलो हे गोवमेंटाक. आनी तशेंच आमचे गोंयकार जे आहा सदांच असल्या बॅटलाक फुडें आहा आनी अशेंच ते फुडें आसतले. हांव मागता की एक हो DPR पयले सद्या हो कॅन्सल जावचो आनी तसोच एक म्हादय वॉटर बॉडी ऑथॉरिटी एक कन्सिस्ट करून आमी फुडें वचपाची चडांत चड गरज आहा. थँक्यू. श्री राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, हांव म्हादय नदीचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, सगळ्यांनी उलयले, म्हाकाय उलोवनशें दिसलें. खूब दीस जाले आमकां भरपूर टॉर्चर जाल्लो आसा. पण तुमकां स्पीकर सर तुमकांय खबर आसतली आमकां न्याय हो 100% मेळटलो. आतां म्हाका तरी अशें दिसता कर्नाटक सरकारान आपल्या स्वताच्या पांयार कुराड मारून घेतलेली आहा. कारण जेन्ना हेजो रिजल्ट जर तेंच्या सायडीच्यान जेन्ना पळय गेलो तेन्ना आमचो CM सुद्दां हांव सदांच CM वांगडा चडसो आसता, हांव ताका भरपूर वचून मेळप म्हाजी कितें कामां, तेन्ना तेजो मूड जेन्ना हांव पळयतालो आमच्या मुख्यमंत्र्याचो तेन्ना म्हाका अशें दिसतालें कोणाकूच जितलें टेन्शन आसचें ना तितलें तेका टेन्शन जावन पडलेलें. एवरी टायम तेका जो हांव कसो मेळटालो त्या प्रमाणे म्हाका तेजे मुख्यमंत्र्याचे कळटाले चेहऱ्याचेर तेका कितलें टेन्शन जालें तें. म्हाका अशें दिसतालें जेन्ना मुख्यमंत्री आमचो आनी बाकीची आमची टीम, आमचो सुभाष भाऊ शिरोडकर, बाकीची टीम, निलेश काब्राल सर, सगळे वचून जेन्ना सेंट्रलाक वचून जेन्ना येयले मेवळे तेन्ना अशें दिसलें AGB सगळे वचून जेन्ना मेवळे की तांकां एक 100% तेंच्या कानार घातलेले आहा की हो रिजल्ट आमच्याच फाटल्यान आनी आमकां पूर्ण खात्री आहा आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर. सातत्याने आमी आसा तितले आमदार तेज्या बरोबर आहा, तेज्या फाटोफाट आमी चलतले, तेज्या एक पावल सुद्दां आमी खंय तेका त्रास जावपाक दिवचे ना. कारण आमकां सगळ्यांक ही अभिमानाची हें आहा की तो हे 101% हो सॉल्व करून दितलो. त्याच बरोबर स्पीकर सर म्हाका सांगून दिसता धारबांदोडा म्हण, मागीर मया म्हण, बाकीचे बिचोले, सत्तरी किंवा आमच्या कुमारजुवा मतदारसंघ, फोंडा तालुका सगळे हे म्हाकाय लागता खंय तरी कनेक्टेड जाता. तेन्ना आमच्या शेतीचेर म्हण बाकीच्या सगळे विशयाचेर हेजो परिणाम जातलो. जे ऑपोजिशनाक पळय कांयच ना, जितले पळय तांकां कांय पडलेलें ना तितले आमकां सगळ्यांक पडलेलें आसतलें. आजून तेंचे कडेन चान्स आहा की आमी सगळ्यांनी एकवट जाया. आपली माधवी आमची आवय म्हणटा आमी सगळे म्हणटात तेन्ना एकटेन जावन आमकां काम करपाक कितें जाता. दिया आमच्या मुख्यमंत्र्याचो साथ, या सगळे जाण 40 जाण एक आहा म्हण दाखया. एवरी टायम एक दिसाक वेगवेगळो इशू काडटा, पण हें खंय तरी चुकीचें आसा. दिया साथ तुमी आनी पळया 4 दिसांनी कितें जाता तें. इतलें म्हाका तरी कॉन्फिडन्स आहा खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान हो आमचो मुख्यमंत्री आमचो फूल सपोर्ट आहा ते खंयच्यान तरी ह्या मुद्द्याचेर ठोस निर्णय हाडटले. आनी म्हाका पूर्ण आमच्या देवाचेरूय विश्वास आहा की हें सगळें काम आमचे कडेन जातलें. स्पीकर सर, लास्ट तुमी एक इंटरव्यू पळयला आसतलो आमची AGची, एडवोकेट ऑफ जनरलाची. तेणी सुद्दां एक सारको कंप्लिटली एक मॅप दाखयल्ल्या. तेणी कशें एक्सप्लेन केल्लें हे हेंच्यांनी थोडे जाणून तो एक व्हिडिओ पळोवंक जाय तेन्ना हेंकां कळटलें बाबा खंय नाल्यार खंय तरी
कर्नाटक सरकार खंय तरी चुकलेलो. आमी 100% सारके आहा. आयज जर रिजल्ट तेंच्या सायडीन लागलो, फाल्यां आमच्या सायडीन लागतलो, हे म्हाका पूर्ण खात्री आहा. आनी हांव आमच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर आनी आमचे सगळे आमदार, सगळे म्हणजे जितले आमी 33 आहा सगळे आसतले, आनी ऑपोजिशनानूय आमकां आतां साथ दिवचो पडटलो. कारण सगळ्यांचे जर बरें जातलें जाल्यार आमकां मुख्यमंत्री घेवन सगळ्यां कडेन हें करतलो. तशेंच आमचे विश्वजीत राणे सरांनी आमकां सांगलेलें प्रत्येक सगळ्यांक एक्सप्लेन करून तेणी दाखयलें कशें कितें पळय तें. तेज्या बद्दल हांव सगळ्यांचो धन्यवाद म्हणटा. आनी म्हाका मुख्यमंत्र्याचेर पूर्ण विश्वास आहा आनी आमचो मुख्यमंत्री हें करून आमकां दाखयतलो. थँक्यू. श्री एल्टन डिकोस्टा, श्री कार्लोस हेरेरा. Honorable Speaker, first thing, I support the motion, the resolution which has been introduced in relation to Madhe, whether it's Bayale Sikher or now converted by the government. I also, before I make a statement on these things, there's one thing which I want to make this loud and clear, that we, members of the House, we enjoy certain powers, and there should be realized that we have a constitutional powers and we have constitutional duty. There is a separation of powers, and there's nothing to apologize to the judiciary when we speak in the House. I say this with a sense of responsibility because there's a clear line of division recognized in all over the world across democracies, and including the Supreme Court respects it. We are not speaking about the conduct of a judge. We are not speaking on a judgment. Even we can comment on a judgment, in a fair comment, even outside the House. I can say judgment is wrong, and that doesn't meet contempt of court. And I don't think we should bow down out of fear and immediately seek an apology. I had said 3 years back on a TV debate, even before I became an MLA, I mulale ek special team karun jai for fighting this Madhe case. The moment आमची स्टेट गव्हर्मेंटान सुप्रीम कोर्टान अपील गायल्लो, लेट गायलो ते 1.5 वर्सांनी मागीर अपील गायल्लो, हांवें सांगलो थिंगा ते आमी एक डेडिकेटेड टीम आसपाक जाय. कितें जाता, आदोगाद असतात ते बिजी असतात, म्हूण स्पेशल टीम असतात ते मागीर ते स्पेशलायज्ड असतात. फकत ते एक मॅटर, एक हिशोब ते जाणात कसले एविडन्स काडपाक, कसले डॉक्युमेंट्स काडपाक, एंड देन प्रेजेंट इट बिफोर द सुप्रीम कोर्ट. सुप्रीम कोर्ट चान्स दिता म्हणला. कितें आमचे चूक जाले पासून जाल्यार आनी आमकां अपील घालूंक पडला तें मागीर दाखोवपा जाता सुप्रीम कोर्टान. आनी तेन्नाय सांगलेलें सगळे एकठांय जावपा जाय, irrespective of political party and from all over Goa, because Madhe is very dear for us. Now, the next thing which I want to point out is, while I appreciate what previous speakers have spoken, every time we have been getting punches and being told afterwards, you be together. This is not something which I would expect of my colleagues. When we are together, we don't speak about you or me. We have to speak jointly because we speak as one voice for Goa. And that is what we will have to say. I will not take up whether this political party did this or said that, but I would only request, please refrain, because we must stand in unison and we must voice our grievance, apprehension, fear and anxiety. Now, the next thing I want to ask now, the Honourable Chief Minister may kindly clarify this. We heard the Honourable Forest Minister and some other ruling party MLAs making statements that आता DPR जाला कांयच आसना, so azun ani permission adung jay. But I am going to read something I have not yet got. I was trying to get the copy of that. The Goa government has now filed an interlocutory application in the Supreme Court seeking to restrain Karnataka government from going ahead with construction work of Kalsa Bandura Dam project by diverting Madhe water following Central Water Commission CWC approving Karnataka's detailed project report DPR last month. Mulole Amche Sarkaran Supreme Court and IA means interlocutory application, which is what we call temporary injunction, which we ask. My question now is, if there is no fear, why do you file an IA now? You file an application. You can file a suit and say this property is mine. You can file a suit and say this, you can't touch it. When do you file an application for temporary injunction? Kenna gatat interlocutory application? When there is a danger, imminent danger, that some destruction or damage will take place.
If you want to say nothing is happening, then why did you file this application? Secondly, if you file an application expecting that there is imminent danger, minimum thing आमची करपा जाय, mention it for urgent circulation. Please get it on the board and get the court to issue notice and get it for a resolution. So this is what is very important, which is required to be filed. I have high regard for the learned Advocate General, who is my colleague. I have high regard that he will doing his work honestly, sincerely, and in the interest of Goa. But I think the government will satisfy the state of Goa if they come clear on these facts. And once again, I thank the House for giving the opportunity for us to speak. I thank the Speaker and the Chief Minister for personally moving the resolution. But all these things will get clear if we stand in one voice and get clarity on the issue. Thank you. Honorable Member Sankalp Amonkar. Speaker sir, आयज म्हादय रिव्हरचेर विशयाचेर आयज आमचे खुबशे कलिकांनी हांगा उलोवप केल्लेलें आसा आनी सगळ्यांनी आमकां सांगलेलें आसा म्हादय रिव्हर इज द लायफलायन ऑफ स्टेट ऑफ गोवा. सारकें आसा स्पीकर सर. आयज आमकां सगळ्यांक दिसता म्हादय रिव्हरचें diversion should not be allowed at any cost. The main reason, in the interest of the livelihood of the people of Goa, who depends on the water of the Madai River for their survival, no diversion of Madai water should be allowed. आयज जेन्ना ह्या सहभाग आमच्या बाकीच्या कलिग्जान सकाळी फुडें उलयले आनी खूब जाणांनी हांगा मेन्शन केलें कित्याक आयज आमच्या गोंयांत ऑलरेडी वॉटर शॉर्टेज आसा म्हणून. आयज कितले जाणे हांगा उलयले, आमचे PWD मिनिस्टरानूय तांकां रिप्लाय दिले आमी जाता तितले प्रयत्न करतले म्हणून उदक दिवपाक लागून. आयज आमकां खबर आसा हो गंभीर विशय आसा कित्याक गोंयांत आयज उदकाची शॉर्टेज आसा. जेन्ना आमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना गोंयांत ऑलरेडी उदकाची शॉर्टेज आसा जाल्यार खंयचो गव्हर्मेंट एलाव करूंक शकता बाबा आपले जे उदक येता आमच्या गोंयांत ते डायवर्ट करपाक दिवपाक. आयज जे ऑपोजिशन क्लेम करता, आयज जे ऑपोजिशन सांगीत आसता कितें गव्हर्मेंटान आमच्या CMान उदक डायवर्ट करपाक लागून एलाव केलें म्हणून, हे तांकां सांगपाक सोदता कित्याक आमचे गव्हर्मेंट इज व्हेरी सिरियस की बाबा हे उदक कशें आमी एलाव करपाना डायवर्ट करपाक लागून. आयज खरो विशय आसा म्हणटा तो आमी ऑपोजिशनाक विचारपाची गरज आसा. आयज बाबा ह्या म्हादयचे इशुवाचेर ते सिरियस आसा काय ना. म्हाका तर खंयसून दिसता जाल्यार हांव तुमकां डायरेक्ट सांगता ऑपोजिशन आयज सिरियस ना. दे आर नॉट सिरियस. आयज जेन्ना गव्हर्मेंटान आमच्या CMान फुडाकार घेवन एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्लेली सगळ्या ऑपोजिशनाक एकठांय जावपाक लागून, हो जो विशय आसा तो इंडिविज्युअल विशय न्हू या पॉलिटिकल विशय न्हू, हो आमचो गोंयकारांचो सर्वायवलाचो विशय आसा. आनी जेन्ना हो गोंयकारांचो सर्वायवलाचो विशय येता जाल्यार म्हाका दिसता ह्या सगळ्यांनी आमी एक जावपाची गरज आसा. बट हे जे ऑपोजिशन आसा हेजेर सुद्दां ते जाता तितलो पॉलिटिकल फायदो कसो मेळटलो हेजेर तेंचो प्रयत्न चालू आसा. आयज हांव तुमकां मुद्दाम उल्लेख करपाक सोदता, आयज जे ऑपोजिशन आसा ते आयज खंयच्या स्थितीन सपोर्ट करपाक सोदना गव्हर्मेंटाक कितें बाबा म्हादईक लागून झगडचें म्हणून. आयज जर आमी सगळे जाण एकठांय जाले, 40 आमदार जाले जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या CMाचे आनी हातबळ घट जातले. परत जाय जाल्यार आमी आनी एक डेलिगेशन घेवन वचोंक शकता जर हे सगळे ऑपोजिशन वांगडा आसल्या. बट हे आयज ऑपोजिशन
हेजेर फक्त पॉलिटिक्स करपाक सोदता, लोकांक मिसगायड करपाक लागलेले आसा. आयज ते फक्त एक डे ड्रिमींग चल्ला, स्वप्न पळयता, दोळे उक्ते धरून एक स्वप्न पळयता, कित्याक केन्ना बाबा हो गव्हर्मेंट खंय तरी फेल जातलो आनी म्हादय रिवर डायवर्ट जातली. हेंकां मनानसून म्हादय नदीचें उदक गोंयांत येयलेलें नाका, तांकां जाय ही डायवर्ट जाल्लेली जाय. डायवर्ट जाली काय तांकां खंय तरी आपलो पॉलिटिकल फायदो जातलो, हे तेंच्या मनान विचार आसा आनी ते स्वप्न ते घेवन रावलेले आसा. आयज तेंचें स्वप्न आसा पळय तें स्वप्नच उरतलें, कित्याक आमकां हांगा पूर्ण विश्वास आसा आमच्या सरकाराचेर, आमच्या सीएमाचेर, आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर, कित्याक आमकां गोंयकारांक हो न्याय मेळटलो आनी म्हादयचें जें उदक आसा तें आमकां मेळटलें. आयज हांव मुद्दाम उल्लेख करपाक सोदता, कित्याक एका टायमार हांव ते ऑपोजिशनान आसलेलो आनी जेन्ना हांव ते ऑपोजिशनान आसलेलो हांव तुमकां सांगपाक सोदता, जी नाटकां थंय चलतालीं, जे नाटक ते करपाक आमकां लायताले, जे उलोवपाक आमकां ते लायताले, आनी एसेंब्लीनूच न्हू गेल्या फावटी आमी पळयला हो विशय एसेंब्लीच्या इलेक्शनाच्या टायमार सुद्दां हे ऑपोजिशनान हो व्हडलो इशू केल्लो. हो इशू येदो व्हडलो केलो म्हादयचो आनी तेजेर तेंच्यांनी अशी पॉलिटिक्स केली, हो विशय घेवन ते एसेंब्ली इलेक्शनाकूय गेले आनी तेन्ना आमकां सांगताले की हो इशू घेवन, म्हादयचो इशू घेवन आमी जर गेले जाल्यार आमी इलेक्शनूय जिखोवंक शकता म्हणून. आयज तेंची जी विचार आसलेले, तेंचे सोच आसलेले, तेजे वयसून कळटा जे ऑपोजिशन आसा ते फक्त हे म्हादयचो विशय जो आसा ते मिसगायड करपाक सोदता लोकांक, आनी लोकांनी तांकां त्या टायमाचेर तेंचो जागो दाखयलो, कित्याक तांकां जो ह्या गव्हर्मेंटाचेर आनी सीएमाचेर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर जो विश्वास आसलो तो लोकांनी तेंचेर विश्वास दवरलो आनी दाखयलो. आयज जेन्ना आमी म्हादयचेर विशयाचेर उलयता आनी स्पेशली ऑपोजिशन जे आमकां सांगता कितें बाबा आमी गव्हर्मेंट हो सिरियस ना म्हणून, हांव तांकां विचारपाक सोदता ऑपोजिशनाक आनी स्पेशली हे काँग्रेस पार्टीक, जेन्ना ह्या काँग्रेस पार्टीचो जो इन्चार्ज आसलेलो दिनेश गुंडूराव आयज सडनली ताका गोवासून काडून उडयलो. आयज ह्या काँग्रेस आमदारांनी सांगचें बाबा ताका कित्याक दिनेश गुंडूराव इन्चार्ज जो आसलो तो काडलो. ताका काडूना, तो आपली साटली पोटली बांदून धांवलो. कित्याक धांवलो? कित्याक ताका कर्नाटकान तेजी इलेक्शन्स आसा आनी हो म्हादयचो इशूआचेर ते थंय पॉलिटिक्स करता, ताका हांगा कांय फायदो नासलो म्हणून तो आपली साटली पाटली बांदून तो धांवलो. हे सगळ्या काँग्रेसीच्या आमदारांक सुद्दां खबर आसा. आयज जे काँग्रेसीचे आमदार हांगा हे हावजान जे उलयता, आयज तांकां विचारपाक सोदता की बाबा आयज जी आयज तेंची परिस्थिती आसा, आयज तेंच्यांनी तेजेर विचार करपाची गरज आसा आनी फक्त तांकां रिक्वेस्ट करपाक सोदता की बाबा ह्या सरकाराक तेंच्यांनी तेंको दिवपाची गरज आसा. फक्त इतल्याक लागून कित्याक हो म्हादयचो जो इशू आसा तो सगळ्या गोंयकारांचो इशू आसा. आख्ख्या गोंयकाराचो फुडार, फुडले जनरेशन जे आसा आमचे ते सगळे आमचे डिपेंड आसा. तेज्या लागून तुमकां जर सिरियसली तुमी आसा, तुमी जर हे विशयाचेर सिरियस आसा जाल्यार म्हाका दिसता तुमी येवन आमच्या सीएमाक तेंको दिवपाची गरज आसा आनी त्या प्रमाणे आमकां फुडलो जो आमचो स्टेप्स आसतले ते आमी घालूंक शकतले. आयज जेन्ना ऑपोजिशन उलयता, आयज ऑपोजिशन हें उरलां ते सगळे आसा ते मॅक्सिमम सावथ गोवाचे. चडांत चड जो इफेक्ट जाता म्हादयचो जाल्यार ते आमच्या नॉर्थ गोवाच्या आमदारांक आनी स्पेशली सत्तरीचे, बिचोलीचे, बार्देसाचे आमदारांक इफेक्ट जाता. आनी थंयसर चड सदांच सगळेच आमदार जे आसा ते भारतीय जनता पार्टीन आसा. आयज सगळे जाण हे आमदार सत्तरीचे जावं, बिचोलीचे जावं, आमचे बार्देसाचे जावं, हेंकां चड पडलेलो आसा म्हादयचेर. बट विशय कोण उलयता, कोण तेजेर उलयता? हे सावथ गोवाचे आमदार जे ऑपोजिशनान आसा ते. आयज आमचे नॉर्थ गोवाचे आमदार तांकां पूर्ण हे सरकाराचेर, स्पेशली आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर आनी आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर पूर्ण विश्वास आसा की म्हादय
रिव्हराचें जें उदक आसा तें आमी डायवर्ट जावपाक दिवपाना हें आमच्या गोंयांत येतलें तेज्या लागून जो प्रयत्न आयज गोवोरमेंट करता आनी तेज्या बरोबर आमचो एजी जो आयज प्रयत्न करता जे लिगल टर्म्सान जो हार्डवर्क करता एलॉंग वीथ द गोवोरमेंट म्हाका दिसता तो तेजेर भरपूर अभ्यास करपाक लागलेलो आसा आनी एजीक आमी खरोच वालोर दिवपाचो आसा कित्याक तो रात दीस तेजेर अभ्यास करून तेजेर कितें तरी सोल्युशन काडपाची तेजी प्रयत्न चालू आसा आनी म्हाका फूल विश्वास आसा तो हेजेर सोल्युशन हाडटलो म्हणून आयज जेन्ना हे उलयता तेन्ना DPRचेर उलयता आयज हो DPR आसा इट इज नॉट द फायनल वर्डिक हो फायनल वर्डिक न्हू अजुनूय आमचे कडेन खूब ऑप्शन्स आसा आनी आयज तेजेर ऑप्शनाचेर आमचो CM AG तसोच गोवोरमेंट आमचो खूब प्रयत्न चालू आसा खूब हार्डवर्कींग तेंचे चालू आसा आनी गरज पडली आसा जाल्यार ते कोर्टांनी वचून तेजेर स्टेवू हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा आयज हांव CMा कडेन मागपाक सोदतां एक रिक्वेस्ट करपाक सोदतां कित्याक तेंच्यांनी जाता तितले सेंट्रल गोवोरमेंटा कडेन फॉलोअप करचे आनी जाता तितले बेगीन म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करपाचे प्रयत्न करपाची गरज आसा आनी हे बेगीनच्या बेगीन करून घेवपाचे आयज आमी सगळ्या न्यूज पेपरान पळयता आयज जे ते न्यूज पेपरांनी बरयता फॅक्च्युअल कितें आसा ते म्हादईचे रिव्हराचे बाबतीन खंयसून कितें आसा ते सांगता खुबशे म्हाका दिसता हो जर आमच्या लोकांनी आनी स्पेशली ऑपोजिशनान जर हो पेपर वाचलो आयचो जो येयला तो हो आर्टिकल जाल्यार म्हाका दिसता तांकां उलोवपाक कितें टोन आसपाना हांव फक्त टायम्स ऑफ इंडियाचो म्हणना बाकीच्यो पेपरांनी सगळ्यांनी हाडलेले आसा बट हो एक मुद्दाम उल्लेख करपाक लागून हांवें ह्या पेपराचेर उल्लेख केल्लो आसा तेज्या लागून हांव मागता रिक्वेस्ट करता तुमकां सगळ्यांक ऑपोजिशनाक तुमी जर सिरियस आसा जाल्यार सद्या टायम येयलेलो आसा तुमचो टायम येयलेलो आसा 40 आमदार आमी एक जावन आमी CMाक सपोर्ट करुया हे गोवोरमेंटाक सपोर्ट करुया तशेंच सेंट्रल गोवोरमेंटान जो भारतीय जनता पार्टीचो गोवोरमेंट आसा थंयसरूय तांकां रिक्वेस्ट करून आमचे म्हादईचेर आमकां सोल्युशन काडपाक टायम आसा नाजाल्यार आमचे गोंयकार भाव आनी भयणां आनी जे फुडले जनरेशन येतले पळय ते तुमकां केन्नाच माफ करपाना कित्याक तुमी हेजेर पॉलिटिक्स करनाका तुमकां इतलोच रिक्वेस्ट आसा हे म्हादईचेर पॉलिटिक्स करनाका हेजेर तुमी एडवांटेज घेवपाक ट्राय करनाका तेज्या लागून फक्त हांव रिक्वेस्ट करता स्पिकर सर सगळ्यांनी हे ऑपोजिशनान वांगडा येवन आमी आमच्या CMाचे हातपाय घट करपाची गरज आसा हे गोवोरमेंटाक सपोर्ट करपाचो आसा हो म्हादईच्या विशयाक लागून लोकांक गोंयकारांक सगळ्यांक विश्वास आसा हे गोवोरमेंटाचेर CMाचेरूय विश्वास आसा कितें बाबा हेजेर आमी सोल्युशन काडटले आनी हांव तुमकां ह्या हावजान सांगपाक सोदतां आमकां विश्वास आसा सगळ्या आमदारांक आमच्या CMाचेर आनी आमच्या सेंट्रल गोवोरमेंट लिडरशिपाचेर हेजेर सोल्युशन येतले आनी आमकां कोणाकूच गोंयकारांक भिवपाची गरज ना थँक्यू स्पिकर सर Honorable Member Ullas Toinkar. स्पीकर सर आयज हांव म्हादईच्या विशयाचेर जो गोंयभर विशय गाजता तेजेर उलोवपाक उबो रावला खुबशा आमच्या ह्या सभागृहाचे सदस्य जे आयज उलयल्या पण तितून दिसून येता की प्रत्येकाक ह्या म्हादई विशीं काळजी आसा म्हादई नदी ही गोंयची जिवनदायिनी जावन आसा ह्या म्हादई नदीचो गोंयांत अंदाजे 75 ते 80 किलोमिटर प्रवाह जो आसा ह्या म्हादईच्या कारणान गोंयांत सुंदर निसर्ग विशिश्ट प्रकारची वन्यजीव संपत्ती आणि एक श्रीमंत लोकसंस्कृती अस्तित्वात आसा ही नदी जरी कर्नाटक राज्यांत उगम पावली तरी तिच्या उदकाचेर गोंयचो अधिकार कोणूच नाकारपाक शकना हांव अभिनंदन करता आमच्या मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंताचें की तांणी ह्या म्हादईच्या अस्तित्वा खातीर आनी रक्षणा खातीर भक्कम पावलां उचलल्या डॉ प्रमोद सावंत ह्या विधानसभाचे सभापती आसतना त्यांनी सगळे आमदार आणि माजी आमदार हांकां म्हादई खोऱ्यांतल्या विवादीत जाग्याचेर व्हरून परिस्थितीची नियाळी घेतिल्ली त्या वेळार त्या सभागृहाचे बरेचशे वांगडी जे आयज मोठ्या मोठ्या आवाजान उलयता ते मात दोतोर प्रमोद सावंता वांगडा थंय वचूंक नासलेले स्पीकर सर ही खूब दुख्खाची गजाल आसा की म्हादईच्या विशयाचेर एकट्यान येवन काम करपाचें सोडून सभागृहाचे आमचे कांय मित्र पॉलिटिक्स करपाक लागल्या स्पीकर सर हांव ह्या सभागृहाचो आमदार
तशें सगळ्या पयलीं एक गोंयकार ह्या नात्यान हांगा उबो रावन सगळ्यांक उलो मारता की आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाची गरज आसा. म्हाजी मागणी आसा की सगळ्यांनी आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावन 3 गोश्टीक आमी सपोर्ट करपाक जाय. एक म्हटल्यार आमी कर्नाटक राज्यान सादर केल्लो DPR फाटीं घेवपाक केंद्र सरकारा कडेन फॉलोअप करपाक जाय. म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीची स्थापना करपाक हालचाल सुरू करपाक जाय आनी तें ऑफिस जें आसा तें गोंयांतूच आसपाक जाय. ह्या खातीर आमी प्रयत्न करपाक जाय. तशेंच सर्वोच्च न्यायालयान आवश्यक ती कायदेशीर कारवाई करपा खातीर आमी प्रयत्न सुरू करपाक जाय. ह्या निमतान हांव मागता की आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सगळ्या गोंयकारांक उतर दिवचें की म्हादयच्या विशयाचेर गोंयकारांच्या हक्काचेर कसलीच गदा केन्नाच येवची ना आनी आमची म्हादय आमकांच मेळटली. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Wenzy Vegas. स्पीकर सर, खुबशे सगळे रुलिंगा आसले भरपूर तेमी सगळे आमचे ऑपोजिशनाचेर खूब उलयले आज की आमी मिटिंगेक येवंक ना, हे पार्टीचेर उलयले ते पार्टीचेर उलयले, भरपूर उलयले. आतांच टायम्स ऑफ इंडियाचेरय आमी उलयले, तोच टायम्स ऑफ इंडिया हांवें मागलो आनी तोच टायम्स ऑफ इंडिया क्लॅरिटी दिता की टायम फॉर गोवा टू टेक सायंटिफीक अप्रोच फॉर युटिलायझेशन ऑफ वॉटर. टायम्स ऑफ इंडिया आतांच एकले MLAन सांगलां. So it is saying that we have to take scientific approach for utilization of water. Number 1 point, since it is been brought from the ruling MLA itself. So that means first of all, it has to be agreed. It has to be agreed that it is time that we have to take scientific approach. I will come back to this point. Secondly, Speaker sir, म्हादयाचो विशय सगळ्यांक खबर आहा आनी सगळ्यांक भंय दिसता. Why are we getting scared and why are we all getting worried? The worry is सरकार आहा, हांगाय आहा, सेंट्रलाकूय आहा. आसतना आमकां गोंय खबर नासतना DPR अप्रूव जाता. हो व्हडलो प्रश्न, वरी. When this has happened, it is a worry for all of us की आमकां सांगनासतना गव्हर्मेंट हिंगा आहाच तेंगेलोच आनी हो आसतना गव्हर्मेंट आसतना आमकां खबर नासतना जरी तो रेस्ट जाता, इट इज अ मॅटर ऑफ वरी. दुसरें स्पीकर सर, महाराष्ट्रा water from Tillari is also already being lifted by Maharashtra. मुळचे महाराष्ट्रान टिलरीसून उदक जें वयता तें ऑलरेडी तेमी डायवर्ट केलें. आतां आमगेले जो पॉयंट A कालसा डायवर्जन आहा तेंवूय अनऑफिशियली पोंदींतल्यान तेमी एक टनल मारून तें उदक डायवर्ट जालें. हेंवूय ऑलरेडी उलयल्लें आहा. सो हें सगळें जालां. कोण उलयलो आमी कित्याक आजून पसून एक कनाल केलो ना, आमी कित्याक अरेंजमेंट केलो ना. सो ह्यो सगळ्यो वस्तू आमीच उलयल्याय आनी हो हुस्को आमकां जाता आनी हो हुस्को आमकां जावन आमी ताका लागून हें एजिटेशन अवेरनेस सगल्यांक कित्याक सांगूंक भोंवताय. आमी खूब शारांनी एनवायरमेंटिस्ट तांकांय आमी ऑन बोर्ड घेतले. पूण स्पीकर सर, आज जो एनवायरमेंटलिस्ट आमी ऑन बोर्ड घेता तो जो एडवायज करता आमकां, आमी तें मानपा रेडी आसा. सगल्यांक म्हादय जायत, ऑल ऑफ अस वॉन्ट म्हादय, बट आर वी रेडी टू मेक शुअर दॅट दी म्हादय वायल्ड लायफ सेंच्युरी कॅन बी प्रिजर्वड? एंड इफ इट हॅज टू बी प्रिजर्वड, हाव हॅज कितकोन प्रिजर्व करपाची? रेजोल्युशन घेवन फकत कोर्टान जिखोवन जाता? शुडंट वी टेक अ रेजोल्युशन दॅट म्हादय टायगर रिजर्व शूड बी नोटिफायड? हें रेजोल्युशन घेवची गरज आहा. And I think this is the first resolution which is I am proposing. Speaker sir, 3 गोश्ट्यो 4 गोश्ट्यो हांव आज हे असेंब्लींत मांडटा and I would like to keep it in the floor of the house. And Speaker sir, all these 4 points I would want to go for a division of votes in this house today. Besides the resolution, my first point is notifying forested areas of the Madai Wildlife Sanctuary as the Madai Tiger Reserve by excluding the human settlements, agricultural and horticultural fields for considering water security and protecting the natural habitat of the wildlife on the priority basis. This is my first point which I would like to go for a division of votes.
Second, initiating research for understanding ecological implications of damming and diversion of the Kalsa Bandara Nallas on the fragile ecosystem of Goa by involving a panel of scientists working in the fields of botany, zoology, marine science and climatology. I would want everybody's diversion of votes also on this. Third point, abstraction of fresh water from the streams, rivulets, naturally flowing in the direction of the Madai Wildlife Sanctuary. Je nalla Madai Wildlife Sanctuary intlan waita is against the principle of Wildlife Protection Act 1972. In this direction, necessary advice to be taken from legal seminarians against the claims made by Karnataka government that they are diverting the water of Madai and its tributaries for meeting the so-called drinking water needs of Hubli-Dharwad region under the pretext of National Water Policy of India. And my last fourth point is, though the Assembly of Goa unanimously will be passing the resolution to put forward by then MLA Victoria Fernandez that Goa is the water deficient state, however, no study so far have been carried out in this direction for last quarter century. When the award given by the Madai Water Dispute Tribunal comes from a review of 2048, there is a possibility that both Maharashtra and Karnataka will put the claims for the enhancement of water share for the Madai Basin. Speaker sir, ये 4 point आऊँ फ्लोरार मांटा, and I would like to go for a division of votes at the end of this discussion on my, especially my first point which I have put here. ये सांगून हांव म्हजी मांडी कवर करता. Thank you. Honorable Member Cruz Silva. Speaker sir. Speaker sir. Rivers कितले इम्पॉर्टंट आमकां. रिवर्स साल आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी हांगा. जेन्ना रिवर्स सालाचें कितें जाता हांवें जायते पाटी इंग्लीश शिवाय हाडले. तेच भाशेन मंदई ही रिवर आख्खी गोंयचो माय म्हूण मानतात आनी ही साल्वार करपाक सगळे ट्राय करतात. आतां हांव जाणा म्हादय एडवांटेज कितलो फायदो आहा तो सगळे जाणा आनी ती डायवर्ट जाली. हांव ते सायटीरूय गेलो, ती डायवर्ट जाली, उदक डायवर्ट जालें जाल्यार तेजो इफेक्ट गोंयांत कितलो जातलो तोय जाणा. हें सगळे जाणाय. हांव तेजेर येयना, पूण आमी ही म्हादय सांबाळपाक आमी इतली फाटली 9-20 years आमी खरेंच इंट्रस्ट घेतला. वो इंट्रस्ट घेयना आसतना आमी तो टायमपास केला. वो कर्नाटकाक आमी वॉकओवर दिल्या. आतांच आमच्या रेजिनॉलान बाबान सांगलां आमी केस एक पिड्यार जाले. फर्स्ट केस आमी सांडले. आतां सेकेंड केस जिखपाक जाय. आतां सेकेंड केस सेम जालें जाल्यार फर्स्ट केसी प्रमाणे आमी सेकेंड केसूय जिखपा न्ही. थोडी फाटली रिकॉर्ड चोयल जाल्यार थोडी हाडटा तुजे मुखार. So initial complaint was filed for the formation of Madai Water Dispute Tribunal in the year 2002. No efforts were made for 9 years by the government to pursue it, which resulted in the tribunal being formed only in the year 2011. This was primarily due to the negligence of the government and treatment of Madai. Amchi Maini, he sotirli maishi. Then a massive legal team consisting of 44 lawyers was formed, consisting of many inexperienced lawyers appointed on this panel. Many were even, before even the passing LLB, some were just interim with no judicial experience and definitely no expertise on water-related issues. No experienced senior counsel on water dispute-related matters was appointed. Legal team created hype that Goa has a strong case, and so not a single drop of water would be allowed to be diverted by them. Speaker sir, the government of Goa paid the above team of lawyers professional fee of around 9 crores for the period of 3 years. Accommodation for them amounted to 16 lakhs, plus their traveling charges, which came
close to 1.4 crores. This is not inclusive of the money spent on traveling DA remuneration paid to the technical teams appointed stationed in New Delhi. Despite spending such a huge amount, we have not gained to show for their alleged expertise and effort. Tribunal passed an order on 17 April 2014 restraining Karnataka from use or diversion of Madai water. Till the execution of the matter by the tribunal, Karnataka disobeyed the order and went ahead on the construction of a diversion canal at Kamkumbi. Due to the inefficiency of this 44 members legal team to demand to stay on this construction, Karnataka recognized this incompetence of this army of lawyers and was encouraged to go ahead and even destroy the origin Kasla River. Speaker, sir, in between, Karnataka had demanded pumping of 7 TMC water from Kotni, Madai tributary, to Malaprabha River as an interim relief until the matter was cleared by the tribunal. This unjust and physically impossible demand was rejected by the tribunal. For this, our legal team created a huge hype as if they have won the entire case and were facilitated by then Chief Minister in the Goa Assembly. Speaker, sir, the legal team kept making huge demand for hospitality, which was very difficult to compile by the technical team, and so resulted in losing 2 honest and experienced executive engineers. One expired with a heart attack and the other took VRS. Since then, most of the engineers prefer to distance from Madai-related issues. After the award, which was allowed, Karnataka 3.9 TMC of the water, the same legal team who sworn that they would not allow a single drop to be diverted, celebrated as if it was a major victory and failed to file a SLP in Honorable Supreme Court against the order. Speaker, sir, the old legal team was replaced by new members under the leadership of new AG. And lot of expectation, but although this team has many experienced lawyers, they also failed in protecting the interests of the state of Goa. They too allowed the old tradition of taking inexperienced interim who has just passed out. There was also seen frequent changes of senior counsels. A lawyer is appointed as one of the lawyers is appointed as a retainer on Madai matters. Plus, he is appointed as a public prosecutor in the High Court. He is also on the payroll of an infamous mining firm. Under such overloaded responsibility, will be he able to give justice to Madai matters? Speaker, sir, this new legal team did not oppose the publication of the MWDT award, which resulted in Karnataka going ahead with their diversion project as per clause 16 of the award, which reads, this award, a final decision of the tribunal, shall come into operation on the date of publication in the official gazette as required by section 6 of the Interstate River Water Dispute Act 1956. In fact, during the above hearing, the members of the Goa legal teams took it very lightly and did not oppose the publication of the award. As such, there was no proper application of might and improper briefing of the senior counsels. The consequences of this negligence on their part has a direct bearing at the present mess and will have additional huge financial burden to the exchanger. Speaker, sir, Karnataka has ample untapped water resources from Bennihala and Jomalas and also Betty River, which has a catchment area of around 10 times the catchment area of Madai for their project, but Goa legal team failed to pursue this and impress upon the MWTD that they are not tapping their own resources.
Speaker, sir, another point that they have failed to consider is Section 29 of Wildlife Protection Act of 1972, which could have made the case for Goa stronger, being a direct field into the Madai River Wildlife Sanctuary. Speaker, sir, आमचे MLA रेजिनाल्डान म्हणलां जायते कितें WRD आहा ते सगळे गोंयकार ना आतां म्हाजेर डावट येता सर की एक केस आम जिखपा ट्राय कोताय काय पर्पसली पेड्यार जावपा जाय सो हेजेर इंट्रस्ट घालपाक जाय आनीक आमची मदय आमी सांबाळपाक जाय. थँक्यू. Honorable Member Shri Michael Lobo. Speaker, sir, I rise to support the discussion on matter of urgent public importance, that is the DPR, which is given by Central Water Commission on River Madai. Speaker, sir, a lot has been spoken in this August House. 2012 आमी या ऑगस्ट हाऊसान आहा आनी मदयेचेर चर्चा खूब जाल्या. आमी हाऊसान येवच्या पयलीं 2002 चर्चा आमी आयकत आहा. आनी स्पीकर सर, काम केन्ना सुरवात जालें, मदय जी कलसा रिवरान तेंच्यांनी चॅनल बांदले, लायक नल्ला बांदलो, रिवलेटान नल्ला बांदलो, वॉटर डायवर्ट केलें आनी ते डायवर्ट करून मलप्रभा बेसनान व्हरोन सोडले. स्पीकर सर, आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्ले आहा. ह्या हावजांतले म्हाका दिसता खुबशे मेंबरूय थिंगा पर्सनली गेल्ले आसतले, पूण जेन्ना हिंगासर हावजान नियरली 8 hours डिबेट जाली, रात जाली हे डिबेटीक, आनी सांगले की ह्या दिसांनी तुमकां आमी कळीत करतले. आतां चीफ मिनिस्टर आदलो स्पीकर, आमी सांगतले तुमकां केन्ना सगळे हावजाचे मेंबर आमी थिंगा या आनी पळोवया. वी वील टेक परमिशन फ्रॉम कर्नाटका, आवर काउंटर पार्ट जे गव्हर्मेंट आहा तेंचे परमिशन घेवया, पुलीस प्रोटेक्शन घेवया आनी या म्हणून. ह्या हावजांतले म्हाका दिसता तेन्ना 4 मेंबर आमचे वांगडा येयले. 4, ओन्ली 4 मेंबर्स. ऑनरेबल CM, हांव एक आसलो आनी म्हाका दिसता आनीक 2 जाण. आनी स्पीकर सर, आमी दोळ्यांनी पळयल्ले आहा कितें केलां पळय तें. 6 मेंबर्स. अलिना आनी प्रसाद, ते नाम ह्या हावजान ना म्हटलें, आतां ना. स्पीकर सर, आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्ले आहा तेणी कसो बंदारा बांदलो, डॅम बांदपाचें काम चालू आसलें, नल्ला कितलो लांब नल्ला बांदलो, वॉटर डायवर्ट केले. स्पीकर सर, हांव कित्याक उलयता की हे जे उदक येता तें खंय येता, वेर इट इज कमींग फ्रॉम देर. एक रिवर, आनेक रिवर, आनीक 3 रिवरी आहा, टोटल 5 रिवर्स, रिवलेट्स, which comes from there into Western Ghats. Western Ghats म्हणजे कितें स्पीकर सर? It's a world protected site. स्पीकर सर, युनेस्कोन ताका वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणून ताका दर्जो दिल्लो आहा. द ब्युटिफूल फ्लोरा, फॉना, द ट्रीज, असली झाडां आहा तितून की खंयसरूच ना संवसारान पळय तसली झाडां भितर आहा ह्या वेस्टर्न घाट्सान. थिंगा एनिमल्स, थिंगा बर्ड्स, आनी इम्पॅक्ट फुडें कितें जावपाचो आहा स्पीकर सर. इम्पॅक्ट फुडें जावपाचो आहा तो पयलो तेंचो उलोवया, मागीर आमचें उलोवया. हे एक रिवरीचेर घातले, दुसरे रिवरीचेर घातले, आनीक 3 रिवरीचेर घातले जाल्यार मदय थिंगाची जे रिवर्स भितर येता ते सगळे ड्राय जातले. एक 2-3 म्हयन्यांक उदक येतले जेन्ना हेवी रेन्स आहा पळय तेन्ना, एक 4 म्हयन्यांक. उरलेले 8 म्हयने ड्राय.
एंड दीस एंटायर वेस्टर्न घाट्स जे आमी आयज आमकां वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणून युनेस्को म्हणटा, दीस वील चेंज. खूब जाण उलयले आहा आफ्टर 30 years कितें जातलें फुडें, हे हांव उलयता पळय तें जातलें, ड्राय जातलें. ऑल द बर्ड्स, एनिमल्स and what we are talking, flora, fauna, everything will migrate. Permanent migration. तेजे उपरांत आमकां खंय उदक येतलें स्पीकर सर, आमकां उदकूच येवचें ना. The generation next and the generation next will suffer. जे आमची भुरग्यांची भुरगीं आयज गोंयचे 40% पॉप्युलेशन ह्या उदकाचेर आहा. ड्रिंकींग वॉटर जे आमी म्हणटा, कुळागरां जी आमी म्हणटा, बिचोलचे आमचे आमदार आहा हिंगा, मयाचे आमदार आहा, साकळे आमचो CM आहा, हे सगळे वाटेन जी कुळागरां आहा, जी आमी सुपारी म्हणटा आनी कितें म्हणटा, कितके भाशेचे वेजिटेबल्स आहा, हे सगळे नाच जातले. थिंगा उदक खंय मेवतले स्पीकर सर. This will send a very, very irreparable damage to ecology, to environment, and to all of us for drinking water. Speaker sir, म्हाका दिसता वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट एक आमकां वाचोवपाक शकता सुप्रीम कोर्टान. वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट कितें म्हणटा की विदीन दॅट वेसिनिटी यू कॅनॉट हॅव अ डॅम ऑर रिवर जी भितर येता तेका तुवें स्टॉप करूंक जायना. पूण हिंगा केल्ली आहा आनी सुप्रीम कोर्टान हेचे डिसिजन आजून पासून पेंडींग आहा. राजकारण चालू आहा हिंगासर. हाऊस आख्खो आमचो एक ना, सगळे भाशणां दीत आहा. गेली 5 वर्सां भाशणां केली आमी. स्पीकर सर, आनी कितलो ते भाशणां करतले? आनी आमी रावल्या. डिसिजन एकूच जावंक जाय सुप्रीम कोर्टाचेच की अश्यो रिव्हरी इंडियेक सगळ्या कडेन आहा. एक स्टेटीनसून दुसरे स्टेटीन रिव्हर येता, ती स्टॉप करूंक जाता काय? तितून नल्ला घालूंक जाता आनी डायवर्ट करूंक जाता काय? हेचेर प्रश्न आहा. द होल क्रस्ट ऑफ दीस सिच्युएशन टुडे is whether you can divert a river or a rivulet which is flowing from one state to the other state. What is the impact it will send for the generations to come? काबार जातले हांव आतां उलयलां पळय तें. स्पीकर सर, हेचेर डिसिजन जाता तितले बेगीन जावंक जाय सुप्रीम कोर्टान. आनी द हाऊस हॅव टू टेल द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वी हॅव फूल फेथ ऑन हिम, वी ट्रस्ट हिम. And we have to have the best of the lawyers. कितले पयशे पडो न्ही. आमचे सगळे टॅक्स पेयर जे GST भरता आमी आनी कसले टॅक्सीस भरता, वेगवेगळे टॅक्सीस भरता आमी. स्टेट ट्रेजरीन येता. लेट द मनी, नो मॅटर वॉट मनी वी हॅव टू स्पेंड टू विन दीस मॅटर इन सुप्रीम कोर्ट. लेट अस हॅव द बेस्ट ऑफ द टीम ऑफ लॉयर्स टू डिफेंड आवर केस. Because it is going to send, because this is going to be a historic judgment. वो judgment जो येवपाचो वो historic judgment जातलो. It's not only for Goa, it will be for entire India. Because the rivers which are flowing cannot be diverted. तितून मदेकात कोणे नल्ला घालून चॅनल घालून उदक डायवर्ट करूंक जायना. ड्रिंकींग वॉटर म्हणजे कितें? तूं लाय व्हडले पायप, थिंगा मोटर घाल तुजो जाय तेदो व्हडलो, थिंगासून पायप पंप करून ऑर ट्रीट कर, ड्रिंकींग वॉटर यूज कर. नॉट डायवर्जन बाय बिल्डिंग सच बिग नल्लाज. स्पीकर सर, वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट म्हणटा दॅट यू कॅन नॉट डायवर्ट एनी रिवर विच इज पासिंग थ्रू वायल्ड लायफ सँक्चुरी. इट्स अ नोटिफायड वायल्ड लायफ सँक्चुरी. म्हादय वायल्ड लायफ सँक्चुरी आमची नोटिफायड आहा. आनी तितून जे रिवर्स येता, ह्यो 5 रिव्हरी ज्यो भितर येता आनी मागीर तेजो मदय रिवर जाता आनी आमच्या मांदोवीन येता, हेचे पयलीं ही वायल्ड लायफ सँक्चुरी लागता. आनी ह्या पॉयंटाचेर आमकां झगडपाची गरज आहा स्पीकर सर इन द सुप्रीम कोर्ट, दॅट
300 meters away. 300 meters away from this wildlife sanctuary, हे कलसा जे डॅम बांदप चालू आहा तेजेर जे नल्ला बांधला, वॉटर मलाप्रभा बेसनान डायवर्ट केला, हे इलिगल. दिस इलिगल वर्क विच वॉज स्टार्टेड बाय गव्हर्मेंट ऑफ कर्नाटका, हे इलिगल आमकां प्रूव्ह करून दिवचें पडटलें सुप्रीम कोर्टान, प्रूव्ह करून दिवचें पडटलें आनी हे स्टॉप करचें पडटलें, हे तांकां काडूंक लावचो पडटलो. Speaker sir, we will have to be very, very aggressive in the Supreme Court. That we will have to tell the Supreme Court to give the direction. Our lawyers will have to say to give the direction to remove this. Remove this nalla, to remove this channel what they have built to take our water which comes into the state of Goa. Speaker sir, म्हाका दिसता आयज पयले आहा आमी सांचे वेगवेगळे पॉलिटिकल पार्टी वेगवेगळी भाशणां करता. They are trying to play to the galleries. They are trying to show the people of Goa that we can save Madai. That if you bring us to power next time we will save Madai. अशें ना स्पीकर ते. कर्नाटकान वचून पळया, all political parties are one. हो इश्यू जेन्ना येता ते सगळे म्हणटा वी आर फॉर वॉट दे हॅव डन. जे तेणी इलिगल काम केला थिंगा दे आर फॉर दॅट. कोणूच अगेन्स्ट उलयना तेजेर. ते तेजेर सगळे एक हा, एक मत. कोणूय घेवनी म्हणटा क्रेडीट. लेट द क्रेडीट बी टेकन बाय एनीबडी, एनी पॉलिटिकल पार्टी. बट वी आर वन म्हणटा ते. बट हिंगा एक मत ना. आमचे गोंयान एक मत ना. इतलेच धाकटुले आमचे गोंय. म्हाका दिसता तेंचो एक डिस्ट्रिक्ट आहा तितले आमचे गोंय. पूण आमचे भितर 40 आमदार आहा तितून एक मत ना. कितलेच पॉलिटिकल पार्टी आमच्यो आहा, एक मत ना. एवरी पॉलिटिकल पार्टी इज ट्रायंग टू टेक पॉलिटिकल मायलेज आउट ऑफ दीस मदय. आनी म्हाका दिसता त्या खातीर एक जावपाची हेचेर गरज आहा. ऑन दीस इश्यू वी हॅव टू बी वन. दॅट वी वील प्रोटेक्ट आवर मदर एट एनी कॉस्ट. स्पीकर सर, सगळे जाण उलयले, हांव आनीक चड उलयना. म्हाका दिसता कितलेशेच हेचेर प्लॅटफॉर्माचेर आमी उलयल्ले आहा. वेदर इट इज दीस न्यूज चॅनल, दॅट न्यूज चॅनल, कितकेशेच हेचेर आमी सगळे जाण आमदार उलयल्ले आहा. आनी सगळे जाण म्हणटा वी हॅव टू प्रोटेक्ट. बट हिंगासर येवन वेगवेगळी भाशणां जाता. म्हाका दिसता आयज चीफ मिनिस्टर हेचेर उलयतलो आनी सगळ्या आमदारांनी म्हाका दिसता ह्या इश्यूआचेर तरी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक सपोर्ट करपाची गरज आहा. DPR जो एप्रूव्ह केला, सेंट्रल वॉटर कमिशन तेणी जो एप्रूव्ह केला, वी वील हॅव टू इम्प्रेस अपॉन दॅट दीस DPR शूड बी विथड्रॉन. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वचोन मेवल्लो आहा, डेलिगेशन घेवन गेल्लो आहा, मेवल्लो आहा. आनी म्हाका दिसता येता त्या काळान हेचेरूय वी वील विन दीस. बॅटल्स चालू आहा, वॉर आमकां जिखपाक जाय. बिकॉज इफ दे गेट अवे विथ दीस, द रिमेनिंग 3 रिवर्स वीच आर देर, 2 रिवरांचेर तेंच्यांनी काम सुरवात केल्ली आहा. उरलेले 3 रिवरांचेरूय ते डॅम घालतले, उदक स्टॉप करतले आनी थोडे वयरसून जे कितें उदक वयरसून पडटा ते आमकां पावतले गोंयान. 3-4 माणसांक पावतले. हांव कितें उलयता ते बाब शेटये जाणा. तेचे हितून तो नल्ला आहा बिचोले. आमी बिचोलसून साकडे वयताना तो पयलो नल्ला तो. आतां कितले स्लो जाला ते पळया वचोन उदक. आदीं कितले फास्ट येताले ह्या म्हयन्यान ते, आनी आतां कितले स्लो जाला ते पळया. आनी म्हाका दिसता वी वील ऑल हॅव टू वर्क टुगेदर. वील हॅव टू see that good lawyers represent us in Supreme Court and we win this war. And especially we will have to impress upon the central government, especially Central Water Commission आणि जी मदय ऑथॉरिटी जी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान मागल्या सेंटरा कडेन ती करची म्हणून, ती आमकां मेवपाची गरज आहा. थँक्यू स्पीकर सर. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion of duration of the sitting of the House be extended by 2 hours.
Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. Ayes have it. The duration of the House is extended by 2 hours. Honourable Member Elton Da Costa. स्पीकर साहेब आहे गोंया आहे हे तेम दिला आनी कमिशन इज अंडर देम. आतां आमी उलयताय जायते कोर्टां वचपाक बऱ्यांतू बरें सुप्रीम कोर्टां लॉयर काडपाक बाब मायकल सारको घोडो आहा आनी सारको भाशण ते भाशेन बरें दिता आमने आहे. बट हें जे डबल इंजीन सरकार जो आहा तुमगेलो फर्स्ट प्लेस सरकार जो आहा जो सरकार चलयता सेंटराक हें म्हाका दिसता कोर्टाक वचून पयलीं हे सगळी जे कारस्थान केलें हे तुम DPR दिन केलें आनी आज आमकां उलोवपा हका कित्याक आम ऑपोजिशन आहे तुम रुलींग आहे. आनी बाब राण्यान सांगला बाब राण्यान 2024 सांगून गेलो शीत फुडें मीठ हायलें पुत्तुनी BJP सरकार येतो म्हूण लोकां जायते हाडले तें सगळें बरें आहा. बट हांव कितें म्हणटा जे DPR तुम दिला हेजेर हे सगळे आख्या कित्याक चळवळ जाली हे तुम DPR तुम दिला कोर्टान कांय दिलें ना. तुमगे वॉटर जो कमिशन आहा तुमगे सरकार सेंटरा चलयता तुम दिला. हांव कितें म्हणटा कोर्टांतल्यान वचपाक पयलीं तुमी विड्रॉ करपा जाय आसलो मागीर कोर्ट बीट सगळें मागीर ही जाल तूं मात म्हणटा कर्नाटका रे आमी कर्नाटका तेंगे स्टेट काँग्रेस कितें उलयता तेंगेलें आम सांगिल्लें ना तेंका उलय म्हूण आमचे काँग्रेस घालून काँग्रेसाचे काय नाका हिंग विशय काँग्रेसा ना वो BJP ना. हो जो मेन इशू तुम रेज केला DPR तुम दिला तुमगे डबल इंजीन सरकारान दिल्ली तुम दिला हें पयलीं तुमकां काडपा जाय आसलें. स्पीकर सर जेन्ना आमी हे काँग्रेस कर्नाटकान म्हणून जायत जाणांन बाब ताजीनी तें दाखयलें आमी तेजेर कांय उलयनाय हें जे ते सांगताय हे तेंगे इम्पॉर्टन्स वो ते उलयताय. आमगे गोंयचो जो काँग्रेस सरकार आमगे जे आमदार आहाय आम तेजेर कांय उलोवपाक शकनाय ते तेंगेलें. बट वॉट इज आवर स्टँड वी आर मेकिंग इट व्हेरी क्लियर. सो तें तूं उलोवपा ना आमगे लिडर ऑफ ऑपोजिशन सांगलां प्रेजिडेंटांनी सांगलां कितें सांगपा तें. स्पीकर सर जेन्ना आतां पयर आतां बाब राण्यान तें म्हणा जेन्ना आमगे सांकळे जे मिटींग जाली सांकळे लोक कोण ना म्हण थिंगा सांकळे लोक येयले ना कित्याक सांकळे लोकां भिरांते आहा. आमकां लोक भायल्यान कोणें पयशे दिन कोणें हाडला मिटिंगेक लोक हांवें आमगे थिंगसून केपेसून म्हाका दिसता हांवें 3 बस सांगिल्ल्यो कोण येताय म्हूण लास्टाक 7 बस जाल्यो. पावलू ट्रॅव्हल्साक बस नाय जाल्यो बस नाय जाल्यो तुमकां ना म्हणटा कदंबालय चालू आहे कदंबाय नाय जाल्यो आनी ते येयना आसले. बट कोणें तांकां फोर्सान कोण हाडला आनी हें कितें आपणा कितें आपणा तुपणा कितें हांवें सावथा प्रॉब्लम म्हणला लोकांनी लोक आपणा मनासून येयलो कित्या लागून येयलो ही आमचें गोंय म्हादय सांबाळपा जाय म्हूण. आनी जायत फावट कितें जाता आतां जेन्ना हिंगा आमी उलयताय आमी एकमुखाचेर आरोप कोताय. स्पीकर सर जेन्ना आमगे बाब राण्यान सांगलें पेपर वाचपाक नाकाय म्हूण कित्याक वाचो नाका बरें आहा तें कोड लागता कितें तरी आहा तें. सो पेपराचेर कितें तें सती येता पेपर कितें हाडटाय हांव पेपरा अभिनंदन कोता कित्याक पेपर कितें आज हाडटा ते लोकांक नदरे म्हूण हाडटा आनी हें तुमकां वाचूंक जायना म्हूण चोवपा जायना म्हूण तूं पेपर वाचनाय. पेपराक म्हाका दिसता आमी शाबासकी दिवपा जाय कित्याक पेपर सती आहा तें हाडून हाडटा आनी पेपराक कायदो 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणटा आमी. स्पीकर सर जाय जाणां म्हणून हें आमकां आनी आमगेलें आनी तुमगे म्हूण हें आमगे आनी तुमगे अशें म्हूण कांय ना हें सगळें गोंयकारालें आनी आम तरी समज म्हादय राखतले जाल्यार आमकां सगळ्यांक एकठांय जावपा जाय. दुसरें म्हळ्यार हे 8 जे आमगे आमदार आज जाय जाणांन तिनी आसून जायत उलयले जायत जाण पयलीं वाग आशिल्ले आतां ते मेंढरी जाले. काल हांवें सांगिल्लें 1-2 जाणांक वागा भाशेन उलयताले आनी म्हादयचेर इश्यूचेर म्हाका दिसता 8 जाण जिखोनूय येयले 8 जाण गेले ते आतां फुडें ते उलटा उलयता आसतले. बट जाण जावपा जाय जेन्ना आमगे काँग्रेसा मॅनिफेस्टो आहलो तितून म्हादय इश्यू आहलो आनी हे ते हेजेरूय जिखोन येयले आतां फुडें ते तिन्याक गेले आसले उलयना आसले ते म्हणून दुसरे. आनी काल सांगलें बाबा तूं व्हड वाग उलयता मरे आतां खंय जाल काय म्हूण आतां मेंढर जाल काय म्हूण एकल्या जालें. सो कितें जाता इश्यू कितें जेन्ना रुलिंगा आसतना उलोवपाक बरें दिसता आमी आमकां मातशें काय अरे हांव उलयत रे तूं उलय रे बाबा टायम जालो हांव सांगत रे तुका पॉयंट केलो ना रे तुवें फुडें म्हणला आसतलें बरें आहा म्हूण तूं. दुसरें म्हळ्यार कर्नाटका सांगता तेगे ट्रिब्युटरीज जे उतर मेन हांवले ट्रिब्युटरीज आर डिवायडींग द वॉटर. समज तरी म्हाका दिसता
जाल्यार हे ट्रिब्युटीजू आमकां तरी डिवायड करून उदक धाडटा जाल्यार एक टायम असो येतलो तो मेन स्ट्रीम तें उदक लयत पावपाना. आमगेल्या आतां मायकल बाबान सांगलां की आतां तो गोगो जो धबधबो आहा तो उणी जायत वयता म्हणून. So that means he has admitted that Karnataka is already have taken water. हें दाखोवन सिद्ध केलें बाब मायकलान आतांच की उदक उणी जायतच म्हूण वॉटरफॉल देंवून लेस जायता म्हूण बाब प्रेमानंद इचार म्हूण तेणें. आनी म्हाका दिसता ही हॅज एडमिटेड that Karnataka has already taken water from here. So this is a point to be noted. आमी आतां उदक दिवपा नाय, एक थेंब दिवपा नाय म्हूण उलयता हाय. बट आतां आमगे मायकल बाबान एडमीट केलें की कर्नाटका has already started taking water. which म्हाका दिसता हॉनरेबल सीएमान हेजेर नोंद घेवपा जाय. स्पिकर सर जेन्ना डेलिगेशन गेलें आमगेल्या दिल्ली गेलें आनी म्हाका दिसता कितें तेजें आउटकम येयलां तें आजून आमकां कळना. सो डेफिनेटली स्पिकर सर आमी एज अ पार्टी ऑपोजिशन वी डोंट वॉन्ट टू क्रिएट प्रॉब्लम. सो आमी कोणाकूय वायट तुमी केलना म्हणून. बट मेन थिंग why this problem has happened is that we have to understand DPR dil to kitya dilo. It is not from the court he has given or something. You all withdraw the DPR, then we will speak. तुम आता DPR दितरी कोटा वयता म्हणटा अरे कोटा वचपा प्रश्न येईल कित्याक ही आज नोंद येईल कित्याक कित्याक तुम DPR दिला हे तुमगे डबल इंजिनान दिला हो पयलीं विड्रॉ करे आनी मागीर वच तुम आतां कर्नाटका इलेक्शन आला न्हू DPR तांकां दिताय तांकां हॅपी कोताय आनी आमकां मागीर कोर्टां वच म्हणटाय. हे जावपा जायना. तुम DPR विड्रॉ करा आनी मागीर कितें कायदे आहा तें करया. वेन इट इज इन द कोर्ट वाय DPR वॉज गिवन. सो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर राजकारण कशें आम तरी राजकारण कोनाय कित्याक आम ओले ते फकत 7 जाण ओले आम राजकारण कोणूय फायद ना. तुम 30 जाण आहाय. सो हांव मागतां सरकारा कडेन की आमी पयलो विड्रॉ करया आनी मागीर तेजे मुखार उलया. बिकॉज आमगे मायकल बाबान एडमीट केलें की ऑलरेडी उदक काबार जारीत आहा. सो आनी एक पाटी हांव सरकाराक मागतां की आमी हेजेर बारीकसाणेन राजकारण कोणा आसना. डेफिनेटली एक जाण आमी हो DPR विड्रॉ कोन्न आमी आमगे मादय माय ही आम राखया. थँक्यू स्पिकर सर. Honorable Member Antonovas. स्पिकर सर आयज हांगासर हांव मादय हें रेजोल्युशन घेतलेलें आसा ताका लागून हांव सपोर्ट करपाक उबो आसा. स्पिकर सर आमी सगळे हांगासर जी मादय ही आमी आवय म्हणटा. जेन्ना आवय म्हणटा आसतना आमी सगळे जे MLA तशेंच आमचे जे अक्को गोंयचो लोक ही आवय म्हणून आमी सजमता. स्पिकर सर हांव सजमतां आनीक फाटीं जेन्ना CM सरान आमकां आमचे सगळे जे ऑल पार्टी मिटींग मागिल्ली तेन्ना म्हाका दिसता थोडे हांगासर जे ऑपोजिशन पार्टी आसले ते येवंक ना. स्पिकर सर आयज आमी सगळे आवय म्हणटा जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे एकठांय रावन हें आमी झूजचें चालू आसा मादयेचेर. हें आमी झुजून आमकां आमचे गोंयान जी मादय आमकां हाडपाक जाय. स्पिकर सर म्हाका दिसता आनी म्हाका अशें दुबावूय दिसता कित्याक जी मादय डायवर्ट जाल्या ताका लागून आमचे जे गोंयां जे वेल आसात जावं तोडी आसात जावं जोरी आसात ह्यो खंय तर आमकां कमी पडटले काय दिसता. कित्याक जेन्ना मादय डायवर्ट जाता आनी तेन्ना आमी कितेंय तरी तयारी आमकां करपाक जाय आनी जे आमचे जे कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाका दिसता आमी तयार रावपाक पडटले. तशेंच आमी पळयता इंडस्ट्रियल स्टेट ज्यो आसात ताकाय जावं रो वॉटर जावं ट्रिटेड वॉटर हें जाय पडटलें. तांच्यांनी इनिशिएटीव घेवपाक जाय वो सेंट्रल गव्हर्मेंटाकूय सांगपाक जाय बाबा हे आमचे गोंयान जे डायवर्ट मादय उदक डायवर्ट जालें जाल्यार आमकां हांगा कमी पडपाक शकता. ताणें एक रेजोल्युशन घेवन ताणें हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाक सांगपाक म्हाका दिसता ताणें गरज आसा. तशीच स्पिकर सर आमी हर घर जल जे आमी जी गव्हर्मेंटान स्कीम हाडलेली आसा जी स्कीम म्हाका दिसता आमच्या
लोकांक पावपाक जाय आनी ही पावतलो जाल्यार उदकाची शॉर्टेज जावपाक जायना. ही शॉर्टेज जाली जाल्यार आमी लोकांक घर घर हे लोकांक आमचे घरांनी उदक पावचें ना. तशेंच आमी जे आमचे शेतकार भाव भयणां आसात, जो आमचो हो म्हादय जो इश्यू आसा, हे आमच्या शेतकार भावांक जो भरपूर हो इफेक्ट जाल्लो आसा आनी इफेक्ट जातलो, ताका लागून हे आमी डायवर्ट दिवपाक शकना. हांव अपील करता सगळे आमचे जे MLA आसा तांणी आमी सगळे एकठांय रावन आमी हें झूज फुडें व्हरचें पडटलें. तशेंच हांव आयज आमचे रेजोल्युशनाक हांव सपोर्ट करता. थँक्यू. Honorable Minister Atanasio Monserrat. Speaker, sir, I rise to put forth my views on this discussion of short duration on this important issue pertaining to River Madai, which is a lifeline of Goa. Speaker, sir, it is really unfortunate that this august house, which is supposed to rise above political differences and discuss issues of larger public importance, is being used to further the political agenda by a handful of people. River Madai, as we all know, flows for about 75 odd kilometers in Goa and about 37 kilometers in Karnataka. However, in this short span, the state of Karnataka has illegally carried out civil work to the tune of nearly 2 to 3 kilometers and tried to divert the water of Madai. The upstream part of Madai Basin has been rightfully identified as a biodiversity hotspot filled with rare, endangered and threatened species. The Western Ghats and an area of about 1,59,000 square kilometers has been classified as global ecological hotspot. This is an area which is rich in endemic plants, species, and unfortunately has already lost more than 70% of its original habitat and is under severe imminent threat due to human pressure. The Madai watershed houses various 5 wildlife sanctuaries, wherein Dr. Salim Ali Bird Sanctuary is present in Tiswari Taluka. The proposed diversion by Karnataka will cause severe and irreparable loss and damage to the forest, wildlife, and other organic life residing within and around the Madai Basin. Apart from drinking water, this river is also a necessity for flora and fauna at the entire river basin, and it is our prime duty to put these ecological concerns on priority even ahead of our human consideration. In the interest of the livelihood of the people of Goa, who depends on the waters of the Madai River for their very survival, no diversion of Madai waters should be allowed. If the waters of the Madai River are allowed to be diverted, it would result in severe ecological damage to the already fragile Madai Basin. It will be final nail in the coffin for thousands of species, which are the caps of extinction in this area. The Madai River is a tidal estuary, which acts as an extended arm of the sea with tidal sea water intrusion. However, the freshwater flow keeps the salinity at certain acceptable levels. Diversion, if allowed, would result in salinity ingress from the sea, leading to massive repercussion and thereby destroying the entire aquatic ecosystem. Speaker, sir, any diversion of the water of River Madai would alter the nature of Kazan lands, unique to the state of Goa, and will also pose an irreparable threat to agriculture development in this region. Therefore, Speaker, sir, it is my humble submission that the interest of Goa and Goans in this matter may be safeguarded by way of ensuring the following. A. Expediting the setting up of Madai Water Management Authority.
and B, following up with the Central Water Commission of the Ministry of Jal Shakti, Government of India, to withdraw the approval granted to the latest DPR of the KNN Limited, Government of Karnataka. Thank you, Speaker. Honorable Minister Goan Varta. स्पीकर सर, आज आदरणीय मेंबर हांणी म्हादयच्या विशयी जो ठराव मांडिल्लो आसा त्या ठरावाक तेंको दिवपा खातीर हांव उबो आसा. म्हादय ही फक्त नदी न्ही, तर ती आमच्या संस्कृताची एक बुनयाद जावन आसा. तिचे कुशीक गोंयची संस्कृती वशिल्ली आसात, सजलेली आसा. म्हादयक ल्हान व्हड अशे झरे आसात आनी ल्हान ल्हान कोणी आसात. पूण ज्या कर्नाटकान ह्या ल्हान ल्हान स्तोत्राक किरमुवपाचो यत्न केल्लो आसा, ती एक संस्कृती न्ही, तर ती एक विकृती जावन आसा. आयज गरज आसा राजकीय हेवेदावे पयस करून ह्या म्हादयच्या संरक्षणा खातीर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. म्हाका याद जाता, ज्या देवळाचेर एक भुरगो आवयच्या पोटान जेन्ना जन्म घेता तेन्ना आपलें अस्तित्व सिद्ध करपा खातीर तो सातत्यान आवयच्या कुसाव्यान एक खोट मारीत आसता आनी तूं भिवो नाका, आपूण तुजे बरोबर आसा, तुजी जतनाय तुजी काळजी तूं घे अशें हो सदांच सातत्यान सांगत आसता. आज आमी ह्या सगळे म्हादयचे आवयचे आमी भुरगे जावन आसात. आख्खी गोंयची जनता जी आसा ती सगळेच भुरगीं जावन आसात आनी आज आमचे प्रत्येकाचें एकूच लक्ष जावन आसात की आमी ह्या म्हादयचें संरक्षण करपाक जाय. आतां संरक्षण जर करतले जाल्यार जशे कर्नाटकाक सगळे हेवेदावे वेगवेगळे पक्ष जशे एकठांय आयिल्ले आसात, तशे गोंयान वेगळे जे पक्ष जे आयिल्ले आसात तांणी एकठांय येवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आंदोलन करतल्यांक आमचो केन्नाच विरोध केन्ना गोंयच्या मुख्यमंत्र्यानूय दाखयले ना आनी खंयचे आमच्या सभागृहांतले भितर आशिल्ले आमदारानूय दाखयले ना. पूण ज्या वेळाचेर एक सभा घेतात पूण त्या सभेचे विरोधांत त्या सभेन लोकांक चिंतून घालतात, ही खरें म्हळ्यार एक धोक्याची घंटा जावन आसा. आनी तातूंत भितर आनी एक गोश्ट एक मुद्दो मांडटात. हांव समस्त गोंयकारांक सांगूंक सोदतां की गोंय हें जरी ल्हान राज्य जरी आसलें आनी ती कर्नाटक एखादें मोठें राज्य आसपाक जाय, लोकसंख्या एखादी मोठी आसपाक शकता, तातूंतले खासदार एखाद्या केंद्राक चड मेळपाक शकता, असो तरेचो एक गोंया भितरच्या गोंयच्या लोकां भितर एक भिरांत घातिल्ली आसा, ही अत्यंत चुकीची आसा. हें आमी बंद करपाची गरज आसा. जरी गोंय दोन खासदारांचें जरी आसलें, राजकीय दृश्टिकोनांतल्यान आमी न पळयत आसतना आमचें अस्तित्व आमकां दाखोवपाची गरज आसा. आनी हें जर आमकां दाखयतले जाल्यार हांव एक ल्हानशें उदाहरण, आमचेंच गोंयचें उदाहरण, महाराष्ट्राकूय दिसतालें गोंय हें महाराष्ट्राचो एक भाग जावचो. पूण आमच्या गोंयच्या लोकांनी ज्या वेळाचेर एक वेळ आमकां शिक्षण नाशिल्लें त्या वेळाचेर सुद्दां जनमत कौलाच्या वेळाचेर दाखोवन दिल्ले आसात, जरी महाराष्ट्र राज्य व्हडलें सुद्दां जर आसलें जाल्यार गोंयांत तितलीच एक ताकद आसा. आज कर्नाटक सुद्दां जर तितलें मोठें जर राज्य जर आसलें, कितलेय तांचे कडेन जर खासदार सुद्दां जर आज जर आसले, जाल्यार आमी आमची अस्तित्वाची लढाई बुद्धीन चलप, हें लढाई लडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण ज्या वेळाचेर एक सभा विरोधक घेतात आनी सरकाराचेर चलतात, गोंयचे जे सरकार म्हादय खातीर फॉर आसा, आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा की म्हाजी म्हादय ही म्हजी आवय जावन आसात आनी हांव अभिनंदन करतां आनी सबंद गोंयच्या लोकांनी आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करपाक जाय की हो म्हादयचो विशय आजचो आनी कालचो न्ही. गोंयान कितलेशे मुख्यमंत्री जावन गेले पूण आज पर्यंत सडेतोडपणेन उलोवणारो जर कोण जर मुख्यमंत्री जर आसा जाल्यार डॉक्टर प्रमोदजी सावंत आसा, जाणीन स्वता आपल्या सांगिल्ले आसात की म्हादयचो म्हज्या आवयचो एक दुदाचो एक थेंब सुद्दां आमी कर्नाटकाक वळूंक दिवपा ना. हांवें दुदाचो थेंब म्हणिल्लो आसात कारण बाबा बोरकरान एक सुंदरशी कविता बरी आमकां गोंयकारांक दिकून आसा. म्हाज्या गोव्याच्या भुमीत गड्या नारळ मधाचे, कड्या कपारी मधून घट फुटती दुधाचे. आणि म्हणूनच ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी विचार करता आसतना विरोधकांनी किंवा चितावन घालपाचो प्रयत्न करचो न्ही, कारण आमी सगळेच म्हादयच्या लढ्यान आमी तुमच्या बरोबर आसा. भावांनो, ज्या वेळाचेर आज
तरी आसतना हांव दुसरें आनी एक उदाहरण सांगता. व्हिएटनाम सारकेलो एक ल्हानसो देश एका बलाढ्य देशाबरोबर झुंजले. तब्बल 20 वर्सां आपली अस्तित्वाची लढाई त्यांनी लढले. त्या व्हिएटनाम देशान जर अशें ठरयलें आमचें चिमुकलेंशें राज्य आमी जर सोडिल्लें जाल्यार नेगेटिव्ह थॉटानूच आमी पयस वयतले. पूण आमकां पॉझिटिव्ह वेव्स जी आसात, विल पॉवर जी आसा ती जनरेट करपाच्या तितलीच म्हत्वाचें आसा. हे आज विरोधकांनी जे आज म्हादय आमचे सरकार जे आसात किंवा भारतीय जनता पक्षाचे सरकार जे आसात ते सरकार म्हादयक सपोर्ट करना ही दिशाभूल जी करतात ही ह्या लोकांनी बंद करची. आता हांव एक सादो गोश्ट आतांच मदीं बोवाळ जालो. वॉटर हे कर्नाटकांतल्यान ओरिजीन जाल्लें आसा. आतां आमी हे घाटी उदक म्हणलें म्हणून जातलें ना न्ही. पूण सगळ्यांनी जर आमी जर एकठांय जर आयून लढो जर लढलो एकट्यान जाल्यार आमकां एक मेसेज आमी दिवपाक शकता. कर्नाटकाकू आमी मेसेज दिवपाक शकता आणि केंद्र सरकारान जो हो DPR जो आज एप्रूव्ह केल्लो आसा बाबा ह्यांचेर कितें तरी चिंतन जावपाक शकता. पूण ज्या तरेन प्रत्येक पत्रकार प्रत्येक आमदाराक जो रुलींग जावं तो विरोधक जावं प्रत्येकाक प्रश्न करता आणि जेदे वेळाचेर आमचे सिक्रेट जे प्लॅन्स जे असतात ते कर्नाटकाक कळटा. कारण मुख्यमंत्री त्या लोकांक आमच्या गोंयच्या लोकांक समजोवपा खातीर किंवा आमी जे मंत्री जे आसात ते मंत्री लोकांक समजोवपा खातीर आमकां प्रत्येक प्रश्नाचे उत्तर दिवचें पडटा. कारण ही लोकशाही आसा. कारण लोकांक सजमना जर आमी जर आमचे जर काही गोष्टी जर सिक्रेट प्लॅन जर ओपन जर केले जाल्यार कर्नाटक त्याचो फायदो घेतलो आणि नेमकें हेच जाल्लें आसा. आणि म्हणूनच हांव एक गोष्ट सांगपाक सोदतां. लेट अस कम टुगेदर. आणि ज्या वेळाचेर आमच्या गोंयचे मुख्यमंत्र्यान ज्या वेळाचेर जबाबदारी घेतिल्ली सगळ्यांक हाडपा खातीर पूण तें जालें ना. पूण एकूच मागणें जशें दोतोर शेटयान जशें म्हणिल्लें आसात की कितें जालें तें जावं पूण मुखार तरी अशे तरेच्यो विपर्यास किंवा मुखार तर अशे तरेची दिशाभूल आमी करची न्ही. आमी सगळेच एकठांय लावन हो लढोया अशें हांव ह्या वेळाचेर म्हणत. म्हादय दोंगराक वेडो घालून वता. दोंगर जेन्ना दोंगर बेश्टोच वचूना तो दोंगर आमी सगळ्यांनी वसयलेलो आसा. दोंगर वसोवपा खातीर ही आदीम संस्कृती जी आसा. दोंगर आसा म्हणून पावस आसा, पावस आसा म्हणून शेती आसा. आणि ह्याच अनुशंगान हो जो म्हादयचो जो हो वर्तुळाचो जो केंद्र भाग जो आसा तो आदिवासी आणि धनगर समाजानच वसयलेलो आसा. ह्या दोंगुर्ल्यांतले रावतात एका म्हादयच्या प्रश्नाचे सगळ्याक वनलेबर घटयकूय आसात. आज आमची वाटचाल फक्त भावनीक मार्गान न्हय तर पुराय तपशील सादर करून गोंयची बाजू मजबूत करपा खातीर आमी आज लढपाची गरज आसा. हांव एका आंदोलनांतल्यान आयलो भुरगो. त्या आंदोलनाची धगूय म्हाका खबर आसा. पूण प्रत्येक चळवळ करतली तेजे पॉझिटिव्ह आमकां संकेत कशे मेळटले, पॉझिटिव्हली आमी कशे मुखार वतले त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां विचार करपाक जाय. लिगली आमचो गोंयचो सरकार बॅटल लढतात. टेक्निकली आमचो गोंयचो सरकार मुखार वता. पॉलिटिकली मुखार वता. त्याच बरोबर सायंटिफिकली सुद्धा आमकां सगळ्यो काही गोष्टी समजून घेवन ह्या म्हादयचेर आमी सगळ्यांनी विचार करप हो तितलोच म्हत्वाचो आसा. आणि जर आमी काही गोष्टी करपा खातीर जर चुकले जाल्यार म्हाका दिसता आमी मुखावेली आमची भावी पिढी जी येतले ताका आमी तोंड दाखोवपा खातीर नासतले. आणि म्हणूनच आमचे हेवे दावे जे आसा ते पयस जावप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा. प्रत्येकानी टेक्निकल लिगल ह्या सगळ्या वक्त्यांनी आज उलयलेले आसात, आमदारांनी आज उलयलेले आसात. हांव चड कांय उलयनासतना म्हज्या इश्टाची एक ल्हानशी कविता बरेचशे दिसा पयलीं बरयलेली आशिल्ली. बरोबरून हांवें शब्द जाणून करून एक परत ती उतरून घेतिल्ली आसा तुमच्या मुखार सादर करता. म्हणजे एक ह्या विशयाक हांव फुल स्टॉप दिता. म्हादय गे म्हादय शेतां बाटां पिकय तुका व्हरतल्याक बरीच बुद्ध शिकय. म्हादय गे म्हादय तूं आमची आवय तुका फटोवप्याक मातीच तूं खावय. म्हादय गे म्हादय झाडां पेडां शिपय पेडपी नडप्यांचे अवतार तूं सोपय. म्हादय गे म्हादय तूं आमकां वाचय शबय घालपाक तूंच आतां चाचय. म्हादय गे म्हादय मद तांचो जिरय तुका वरप्यांची तकलीच तूं फिरय. म्हादय गे म्हादय तान आमची भागय क्रांती ज्योत पेटवून मना आमची जागय. म्हादय गे म्हादय म्हादय गे म्हादय वचूं नाका आमकां सोडून वांकडे नदरेन पळोवप्याक हात पांय घाल तूं मोडून हात पांय घाल तूं मोडून. सगळ्यांक उदय बरो. Honorable Minister Nilkan Halankar.
स्पीकर सर, आयज जो ठराव मांडला सगळे उलयल्यात. मांद्रे रिवर ही गोंयची लायफलायन ही सगळ्यांक खबरूच आहा. त्याच बरोबर ह्या रिवरीचेर शेतकार आसूं, बागायतदार आसूं किंवा वायल्ड लायफ सँच्युरीज जावं बाकीचे ऑर्गेनीक जी झाडां पेडां आहा ही सगळीच डिपेंड आहा. आनी तेज्या बरोबरच खरोखरच शेतकार आनी शेती भाटेक हो धोकादायकचो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, वेस्टर्न घाट हेज्या अंतर्गत जे सह्याद्री आमचे सह्याद्री घाटाचेर जेन्ना मांदय रिवर येता तेन्ना सह्याद्री घाट हो जवळ जवळ 1,59,000 किलोमिटर क्लासिफायड जाल्लो आहा एज अ ग्लोबल आनी इकॉलॉजिकली हॉटस्पॉट. आनी हे बेसीन जे रायटली आयडेंटिफायड एज अ बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट filled with rare endangered and threatened species. जो प्रपोज डायवर्जन कर्नाटकान जो करूंक सोदता हो खरोखरच फॉरेस्ट, वायल्ड लायफ, ऑर्गेनीक लायफ ह्यो सगळ्यो नेचरल ज्यो हें आसा हें खंय तरी डॅमेज जातलें. हें सगळें करता आसतना स्पीकर सर, लास्ट टर्माक जेन्ना आमचे ऑनरेबल स्पीकर आसले ते आजचे मुख्यमंत्री आहा त्या टायमारूय असोच प्रश्न उद्भवलो आनी तेन्ना ह्या विधानसभेची टीम त्या टायमार सायटीर वचून इन्स्पेक्शन करून येल्ली. आनी आतां जेन्ना आमचे ऑनरेबल मुख्यमंत्री जेन्ना मुख्यमंत्री जाले आनी तेंच्यांनी ह्या विशयाचेर बारकायेन विचार करून म्हादय रिवर आमची कशी सेफगार्ड करची हेजेर बरे इफेक्टीव स्टेप्स घेवन आनी म्हादय ट्रिब्युनला एवॉर्ड एसेसमेंट कशें आसचें आनी तेज्या खातीर कितें करचें हें सगळें पळोवन त्यांनी गोंयच्या लोकांच्या इंट्रस्टा खातीर जेन्ना 2019 जेन्ना एवॉर्ड केले त्या टायमार गोवा सरकारान रोखडेंच SLP फायल केली, स्पेशल लीव पेटिशन मांडय बेसिनाचेर. आनी तेज्या बरोबरूच 2020 जेन्ना तेंच्यांनी पाणी वळोवपाचे प्रयत्न केले तेन्ना सरकारान कंटेम्प्ट पिटिशनूय फायल केल्ली. हे कंटेम्प्ट पिटिशन सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर येयल्या दिली की ती सायड इन्स्पेक्शन करचें आनी तेज्या बरोबरूच सायड इन्स्पेक्शनूय जालें बिफोर द सुप्रीम कोर्ट. आनी हें इफेक्टीव स्टेप दाखोवन गोवा नॉट एडॉप्टेड पॅसिव स्टँड बट प्रोएक्टीव स्टेप्स टू प्रिव्हेंट एन इलिगल डायवर्शन ऑफ मांदय रिवर. स्पीकर सर, आयज DPR जो अप्रूव केला हो एक म्हाका दिसता मायनर सेटबॅक आहा, पूण आमचो सरकार जो आहा प्रोएक्टीव आहा, टायम टू टायम लीगल बॅटल दिवंक जाय ती दितातूच. म्हाका याद येता हांव ह्या हावजान तिसरे फावट मेंबर म्हणून येयला आनी पयलो मेंबर हांव 2007 येयल्लो. पूण जेन्ना हांव NCP पक्षान आसलो तेन्ना त्या टायमाचे सरकार BJP सरकार आसलें, सेंटराक काँग्रेस सरकार आसलें आनी त्या टायमाचे डेलिगेशनाक हांवूय एक मेंबर आसलो. तेन्ना आदले ह्या हावजाचे मेंबर्स डॉक्टर वेलफ्रेड डिसोजा, निर्मला सावंत हे टिमीचे मेंबर आसले. आमी आयज पळयता की जेन्ना DPR एप्रूव केलो आनी ह्या सरकारान जेन्ना ऑल पार्टी मिटींग आपयली तेन्ना म्हाका दिसता ह्या हावजांच्या आमच्या मेंबरांनी जे सरकाराक ह्या मांदय रिवराक जो पाठबळ दिवंक जाय, सपोर्ट दिवंक जाय हो म्हाका दिसतना दिला कसो. हो जो विशय आहा जवळ जवळ 30-35 वर्सांचो विशय आहा, हो आतांच्या सरकाराचो ना. आनी हें सगळें पळयलें जायत जाल्यार हो ग्लोबल इश्यू आहा, इकॉलॉजिकल इश्यू आहा.
आनी हो तर आमी गोंया सारको आनी आमच्या लोकांच्या इच्छे प्रमाणे आनी लोकांचे गरजे प्रमाणे करतलो जायत जाल्यार पयले सुवातेर सगळ्या हावजाच्या आमच्या मेंबरांनी एकीच कडेन रावन सरकाराक पाठिंबो दिवपाक जाय. आमी पळयलां की जेन्ना आमचे मुख्यमंत्री जेन्ना स्पिकर म्हणून आसले तेन्नाय तेंच्यांनी विजीट केले. आतां मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत तेंच्यांनी हे सगळ्यो फॉर्मेलिटी केल्यो. गेल्या 8 दिसांक जवळ जवळ तेंच्यांनी 20-25 मिनटां डिटेलान कितें कितें जालां कितें कितें केलां तेवूय दाखयलें. लिगलान आमचे एटर्नी जनरल आसा पळय तेंच्यांनी प्रसार माध्यमांतसून एक 30 मिनटां मेळपा सगळें प्रॅक्टिकली कळसा बांडोरा हे सगळे कशे कशे रिव्हलेट वयतात कशें कशें तेंच्यांनी हें केलां. आनी आमकां लिगली जिखपाक कसो चान्स आहा आनी हें आहा. आमकां खबर आहा की जेन्ना खंयच्याय कोर्टाक गेले लिगल हितून गेले जायत जाल्यार जस्टीस येवपाक टायम लागता पूण जस्टीस ही जातलीच. तेज्या बरोबर ज्यो अश्यो कांय गोश्टी जाता हेका पळयलें जायत जाल्यार आमी खंय तरी आपल्या सरकाराचे आसूं जावं आपल्या रिप्रेझेंटेटीव आसा जावं आमी जें चलयता हेजेर विस्वास दवरून आमी पाठिंबो दिवपाची गरज आहा. आनी ह्या खातीर आमाक आमच्या हावजान निदान सगळ्या 40 मेंबरांनी हे जे फायट चलता पयले सुवातेर सरकाराक पाठिंबो दिवपाक जाय. डेलिगेशन वयता त्या टायमार वचोंक जाय. म्हाका दिसता हे फावटी डेलिगेशनाक सगळे पार्टीक आफोंक ना. म्हाका दिसता पयलीं 25-30 वर्सांक 2-4 डेलिगेशनाय गेल्लीं आहा आनी वचपाची गरजूच आहा. तेन्ना फुडें तरी सोजमोन हे सपोर्ट करतले आनी हो DPR जो एप्रूव केला तो विड्रॉ करपाक आनी म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जास्तीत जास्त बेगीन सरकार करतलो आनी हेजी जस्टीस आमकां आयज ना फाल्यां गावतलीच. पूण जेन्ना अश्यो कांय अडचणी येता एक्स पार्टी डिसिजनां खंय तरी जाता एका लिगल मार्गानूच आमकां फायट करपाक जाय आनी ती सरकार बऱ्या पैकी आमचे एडवोकेट आनी आमचे जे एटर्नी जनरल आहा हेवूय बऱ्या पैकी तेजी जबाबदारी घेवन काम करतात. तेन्ना आमी सगळे एक रावन हे साध्य करुया इतकें सांगून स्पीकर सर थँक्यू. Honorable Member Subhash Valdez. Kera, as regards to diversion of Mandavi river flow at Khalsa and Bandura, and which brings anxiety, fear, apprehensions in the minds of the members of this house as well as people around the Goa. We have seen the dispute which has arisen long back. खूप पयली dispute चालू आशिल्ले आनी त्या disputaचे आज पयले जर जायत जाल्यार एक DPR CWC तांकां एक permit करता. So taking into consideration that they've got an approval for DPR, there are various things which are happening, unwanted things which are happening. आमी पहिले हांव निशेध करता. गव्हर्नराच्या भाशणाच्या पयलीं असेंब्लीन भितर अशें केन्नाय जायना. फक्त म्हादईचेर म्हणजे पयलींच म्हादईचेर कांयच केलें ना म्हणून हांगा घेराव जालो. मार्शला करपी तांकां भायर घालचें पडलें. परत आयज एक दुर्दैवी इन्सिडंट परत एक फावटी आमी चर्चा दिल्या. ह्या सरकारान चर्चा दिली. डॉक्टर प्रमोद सावंतान चर्चा करपा खातीर हो एक स्पेशल सेशन हांगा ऑर्गनायज केलें आनी तें सेशन बंद उडोवपा खातीर जे लोक फुडाकार घेतात सभा घेतात तेच लोक हांगा येतात. हेय हावज डिसरप्ट करतात की म्हादईचें उलोवपाक जायना म्हणून तांत्रीक मुद्दे हाडटात जे केन्नाच तांचे स्टँड जायना. सो हो एक दुर्दैवी आसा. निशेध करपा सारकें. वास्तवीक ह्या बेंचा कडच्यान आमची अपेक्षा आसा की चडांत चड टायम घेवपाचो सरकाराक उलोवपा लावपाचो. पूण सरकार जेन्ना आफूण जावन फुडाकार घेता तेन्ना म्हादईच्या विशया वेल्यान आमी पळयतात हे बेंचीस रिकामे आसात. जे बोवाळ करताले की गव्हर्नराच्या भाशणा भितर म्हादईचो संदर्भ ना म्हणून बोवाळ करताले ते बेंचीस आयज दुर्दैवान एम्प्टी दिसतात. दिस इज अनवॉन्टेड सिच्युएशन. सगळ्यांनी सांगलें आसा की म्हादईचो विशय हो अत्यंत ज्वलंत आसा.
म्हादई आमची लायफलायन आसा, म्हादई आमची वाहिनी आसा, म्हादई आमची दायिनी आसा. सगळे वटच्यान म्हणजे आमच्या शिरान रक्त, आमच्या गोंयचें रक्त म्हणल्यार रक्त जशें शिरांनी गोयटा तशें म्हादईच्या आमच्या गोंयान भितर कणान कणान भितर ह्यो ज्यो वेन्स आसात ताका पुरवठा करपाचें काम म्हादई करता आनी ताचें अस्तित्व ना जाता जाल्यार आमी गंभीर आसात. The government is very serious. Dr. Pramod Sawant, the Honorable Chief Minister, is very serious. The BJP government in this state is very serious. We are physically connected to Madai issue. We are emotionally attached to the Madai issue. We have all the concerns for Madai. It is not that we are sitting quiet. पण जेन्ना चीफ मिनिस्टर एक बैठक आपयता की म्हादईचेर आमी विचार करुया तेन्ना ऑपोजिशन बहिष्कार घालता. जेन्ना चीफ मिनिस्टर खंय डेलिगेशन घेवन वचपाक पळयता ते एबसेंट रावतात. जेन्ना ह्या विधानसभा भितर ती चर्चा जावपाक जाय तेन्ना आपयता तेन्नाय ताजे बहिष्कार घालतात. ते डिसरप्ट जावपाचे हें आसात. वी हॅव टू बी युनायटेड. यू हॅव टू पार्टिसिपेट इन ऑल दी डिसिजन मेकींग. म्हणूनच हांव अपील करता आमच्या सगळ्या कितें जालां गेलां तें जावनी पूण हाच्या फुडें आमी एकठांय रावन हें काम करपाक जाय. आमी पळयतात की शेअरिंग डिस्प्यूट्स, द शेअरिंग ऑफ द वॉटर फ्रॉम म्हादई रिवर हे डिस्प्यूट चालूच आसा. द कर्नाटका गव्हर्मेंट प्रपोजीस टू डायवर्ट सम वॉटर फ्रॉम म्हादई. हातूंतल्यान डायवर्ट करता आनी कारण कितें दिता, खंय हुबळी आसतले, धारवाड आसतले किंवा बाकीच्या त्या गांवांनी तांकां पिवपाक उदक ना. पूण हो एक बहाणो आसा. दिस इज नॉट करेक्ट. They want to divert it for some other purpose. It may be for sugarcane cultivation or for agricultural purpose, not for the drinking. They have ample of water there. But with this excuse, they are trying to get away with our rightful water flow. Speaker sir, एक गोष्ट लक्षात दवरपाक जाय. उदकाचे शेअरिंग जावं बाकीचे आसा, ह्यो न्हंय आसा त्यो आयज आनी काल न्ही, हजारांनी वर्सांनी पयले पसून केन्ना कोणी अशी उदकाचे डायवर्ट करून आपल्याक जाय ती व्हरपाक मेळत ना. दिस इज अगेन्स्ट द नेचर. अशें जर डायवर्ट जाले जर जायत जाल्यार ताचे फुडलें आसा तें, दिस इज एक भीमगड वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा. ताच्या नंतर म्हाका दिसता की भगवान महावीर सँच्युरी आसा, बोंडला अभयारण्य आसा, सलीम अली बर्ड हें आसा. हांचें जावपाचें कितें? ही लायफलायनच जर तोडली, हांगा लोक जे आसात हांगची इकॉलॉजी पळयात, आमचे बाकीचे वेजिटेशन पळयात, हांगचे फ्लोरा फौना आसतले, आमी सगळे वरच्यान त्रासान पडटले आनी हे बरे भशेन आमच्या सरकाराक खबर आसा. बट ओन्ली ऑपोजिशन्स वॉन्ट टू टेक आउट फ्रॉम दी चीफ मिनिस्टर. चीफ मिनिस्टर जेन्ना दिल्लीक वतात आपले डेलिगेशन घेवन तेन्ना परत डिमांड करतात की थंय कितें जालें तें सांगात. आतां इफ एवरीथींग इज मेड क्लियर म्हणजे ओपन केलें जर जायत जाल्यार कर्नाटका मे टेक एडवांटेजीस. बिकॉज ऑफ दॅट the Honorable Chief Minister doesn't share what has happened, and we have full faith and confidence in our government and in our central government. जलशक्ती मिनिस्टर जातले किंवा आमचे होम मिनिस्टर आसतले हांचे कडेन भासाभास जाले नंतर वी हॅव फूल कॉन्फिडन्स. आनी दुसरी गजाल आसा, म्हाका दिसता की सुप्रीम कोर्ट हे केन्नाच एलाव करचे ना. सुप्रीम कोर्ट DPR हो आसा ताचे नंतर जेन्ना आमचे अपील वतले हांचे जे वायल्ड लायफ वॉर्डन आसा दे वील नॉट अलाव. DPR जो अप्रुवल दिलो म्हणून तांकां बेगोबेग काम करपाक मेळना. इफ यू गो टू सी द व्हेरी फॅक्ट, आतांच एक प्रुडंट ब्रेकिंग आयिल्लें आसा, बॅटल ऑन म्हादई. तांचो जो सिद्धारामय्या म्हणून एक्स चीफ मिनिस्टर आसा आनी आतांचो ऑपोजिशन लिडर म्हाका दिसता द मेंबर ऑफ असेंब्ली, तो सांगता कितें, द CWC permission to Karnataka government's DPR on Madai is a political move by BJP government due to the upcoming assembly election. They don't want to project to happen. तो तांचोच सांगता कर्नाटकाचो की हो एक फक्त फार्स केल्लो आसा. हे तांकांय खबर आसा की हो फार्स म्हणून. The Congress will complete the Madai project in 2 years. They themselves says that the Congress, if they come in power, they will complete the project in 2 years. In Karnataka. म्हणजेच हे जे पळय आनी काँग्रेस येवपाक जाय म्हणून ते डिमांड करतात आनी हांगचे काँग्रेसीचे आमचे सगळे छाती पडोवन सांगतात की आमी म्हादई विकली म्हणून. ही सेज दॅट द कर्नाटका काँग्रेस विल स्पेंड 4,000 crores टू गेट दिस प्रोजेक्ट डन. म्हणजे इतके प्रिपरेशन
काँग्रेसीक त्या सायडीन आसा आनी आमचें मत हांगा जे काँग्रेसीचे आसा ते डबल स्टँडर्डान वागतात. दे हॅव टू क्वेश्चन देम. अशें जावपाक शकना. वी हॅव फूल कॉन्फिडन्स. आमकां खबर आसा की आमी ज्या रितीन ह्या प्रोजेक्टाचेर काम करतात, डॉक्टर प्रमोद सावंत, वी हॅव फूल फेथ. द एंटायर हावज आमकां आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर, आमच्या सरकाराचेर, गोंयच्या सरकाराचेर तशेंच सेंट्रलाच्या सरकाराचेर फूल फेथ आसा. म्हणूनच आज चार थोड्योश्यो गोश्टी आमी मागणी करतात. आमकां जरी DPR एप्रूव जालो म्हणून ताची वल्गना सगळे करीत आसतले जाल्यार आमी सगळ्या फ्रंटाचेर आमी लढाई दिवपाकच जाय. एक पॉलिटिकल फ्रंटाचेर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय. एक हावज म्हणून आमी एकठांय येवपाक जाय. कारण गोंयच्या लोकांनी आमकां निवडून दिल्ले आसा तांचे फुडारीपण करपा खातीर, तांचे इश्यूज फायट आउट करपा खातीर. सो वी हॅव टू बी टुगेदर ऑन दीस इशू. अँड आमची मागणी आसा की म्हादई जो DPR आसा तो ताबडतोब तांणी विड्रॉ करपा खातीर ज्यो ज्यो एजन्सीज इनवॉल्ड आसतले तांणी तांचेर फोर्स करपाक जाय. दुसरी गजाल आसा, आमचे ही जी सगळी वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा आनी देर इज अ थ्रेट टू दी इकॉलॉजी जावं बाकीचे एनवायरमेंट. दी एनवायरमेंटल क्लियरन्सीस शूड नॉट बी इशूड. So government of Goa is right. I think they have our government has written, and we are constantly following it up with the wildlife warden. We have to also strongly appeal to the environmental authorities to come out. Tisri gazal asa, we have to force upon to withdraw this DPR. आणि सगळ्यात महत्वाचे म्हणजे म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करपाक जाय. हाच्या खातीर आमी खूब प्रेशर घालपाक जाय आनी सरकार त्या दृश्टिकोनांतल्यान काम करता. जेन्ना ही कमिटी जातली आनी ताजे जर चडांत चड आमचे हातूंत म्हाका दिसता 1,59,000 स्क्वेअर किलोमिटर ताचे ह्या गोंयान आसा. म्हणटकच गोंयान ते तांचे हेडक्वॉर्टर्स आसपाक जाय आनी तातूंतल्यान हो प्रश्न सुटावे जावपाक जाय. हांव परत एक फावटी जे आयज आमी ही लढाई दित आसतना जशें माननीय आमचे मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें जशें वी हॅव टू लूक एट दी सायंटिफीक अप्रोच. सायंटिफिकली आमी प्रूव करपाक जाय हाव इट इज अ थ्रेट टू एनवायरमेंट. परत दुसरे आमी टॅक्निकल इश्यूज ताचे घेवपाक जाय, तेय बरे भशेन मुद्दे मांडपाक जाय. त्या खातीर आमकां टीम फॉर्म करपाची गरज आसा. आमचे पॉलिटिकल वील, ऑल दी पॉलिटिशियन्स, सगळे NGOज, गोवा म्हणून आनी जे म्हादई खातीर वावर करपी सगळे लोक एकठांय येवन हो एक पॉलिटिकल वील आमी दाखोवपाक जाय आनी लिगल बॅटल आमी बरे स्ट्रॉंगली हांगा फायट करपाक जाय. वी नीड टू हायर अ व्हेरी गुड लॉयर्स आनीक ही केस आमी पुटफोर्थ मुखार व्हरपाक जाय. वन्स अगेन हांव आमचे मुख्यमंत्री हांकां कॉंग्रेच्युलेट करता सिरियसली हो विशय घेतल्या बद्दल. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा की माननीय मुख्यमंत्री, भारतीय जनता पार्टीचे गोंयचे सरकार आणि भारतीय जनता पार्टीचे सेंट्रलाचे सरकार ह्या विशयाचेर कडक भूमिका घेवन हो जो DPR आसा तो विड्रॉ करपाक भाग पडटले आणि आमच्या हक्काची म्हादई वाचोवपा खातीर आमी यशस्वी जातले. थँक्यू सर. Honorable Minister Marvin Godino. Speaker sir, I rise to support the motion moved by the government as regards Madai. All of us are, I think, aware and as much concerned as to what is this issue, to what extent we have to go to see that Madai is protected or the diversion of the water is stopped by all means. First of all, I was listening very carefully to all those people speaking here, and it has been the speeches not only in this august house, but what some of our honorable members from across the spectrum have been speaking in different forums. This is not a recent fight, Speaker sir. This is not a recent issue what we have to delve into, but everyone realizes, and rightly so, the very reasons that Goa is a beautiful place, the most preferred destination for the natural beauty, for its
flora and fauna, for the wildlife, for what Goa is itself would be, I would say, destroyed once for all if there is a diversion of the Madai River, particularly the water outside the basin. That is what is the issue. And Speaker Sir, when we talk of a double engine, as a government which is functional, we have seen how it has helped this lovely state of Goa in more ways than one, whether it is in terms of development, whether in terms of all-round change of the face of Goa, which everybody appreciates, into moving as a progressive state. But as against this, what is coming to hit us is the unilateral decision of a neighboring state who has a dispute not only with Goa, has a dispute with other two states as well. And all of a sudden, we have a DPR being slapped on our face. And this is a process which brought about this DPR. One cannot forget the attitude of our neighboring state. Even when this issue was sought to be raised in our parliament by none other than Shripad Naikji, who is our very own minister, the way he was heckled, not allowed to speak, speaks volumes of the attitude of our big brother, I would say, because they have much more MPs, more than 28 MPs in the House, in Parliament. And we had one minister who is our MP, elected from the north, who tried to bring and make points which were relevant for the center to listen. Such is their attitude. If this is the case, Speaker Sir, can the opposition simply point fingers at us? When our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, called a meeting in the PSC room, why did they not come and discuss? Whatever points they tried to make by going all the way to Sankli could have been very much made on the same platform in this very assembly, where they could have come and expressed their views. Instead, what are we saying? On such an important issue, politics is sought to be made. I want to remind them, it is not only our responsibility as a ruling party, it is not only responsibility of the government in power, it is the responsibility of the opposition, it is the responsibility of every political party. And even then, Speaker Sir, did we see unity amongst the opposition? One particular party stayed away even from that opposition meet in Sakli. And today you had to escort him out of the house. What type of attitude? What type of behavior? Are you committed to a cause, or are you tuji podi ban paela? You only want to see that things happen your way. But this government, Speaker Sir, I want to say, is very much seized of everything. I was the member of the delegation which met the Union Home Minister, which met Shekhawat ji. The way we presented our case, the way everything was explained threadbare, what will happen to Goa in real time, in real form, was explained. We were led that time by our Chief Minister, and I must say, very effectively we were able to project our case with the maps, with data, with figures, with projections, what will actually be the fact. And we were all very happy, Speaker Sir, only on one point. Center already had all the information with them. One categorical assurance came to us. Just because you are a small state, don't forget, for us it does not matter whether you are ruling or opposition. We protect the country. And we protect the interests of even smaller states, even more than the bigger states. This was the assurance, and much more. Perhaps certain things cannot be brought in the public domain and exposed in such a manner that the center will not be able to act, whether it is withdrawal of the DPR, whether not giving the clearance, environmental clearance, or whether not giving clearance from the Wildlife Board. All these things have to be looked at. While we fight effectively, politically, and nobody can fight it better than the own ruling party. When we call it a double engine, the same BJP government at the center, led by the most dynamic and iconic leader like PM Modi ji, led here by Pramod Sawant ji. Who else can fight the battle better? But that is not our point, Speaker Sir, at this point in time. We want all the Goans to unite.
and for all Goans to unite. You need a leadership from every party to look at the cause in its proper perspective. Come on one common platform. See that it is your interest. See that it is the interest of every Goan. See that it is the interest of Amche Bangaranche Goy. And do not please make politics. Speaker sir, have we only rested having faith in our leadership, which we really have without any doubt? No, Speaker sir, we are not taking any chances. We are fighting a solid legal battle as well. We have not let our guard down as far as the legal battle is concerned. We are very much up in the Supreme Court so that we are not found wanting, even as far as the legal challenge is concerned. Speaker sir, in this respect, I want to mention one thing. Even in Tamil Nadu recently, after so many years, nobody thought such a decision will come in one particular place. I don't want to name it, but in Tamil Nadu, as many as 100 hotels had to be closed, again because of an environmental issue. The Supreme Court chose, again because of environmental issue. And can it be the case, Speaker sir, please tell me, where Goa would perhaps die out, entire Western Ghats will be destroyed, all that you see special about Goa, about nature itself, will the center in its right mind allow the thing to be destroyed? Will the Supreme Court, where in this country it is a true democratic process, you have a very strong judiciary, if you apply the judicial mind properly, if we put forward our legal challenge properly with proper data, then the decision is bound to come in our favor, Speaker sir. But what is most disheartening is we are only